तू आमच्यामध्ये ये. हालेलुया. कर आमची खालसा जेजूच्या मोगान. हालेलुया. हालेलुया. हे जाणवायच्या दातारा. हालेलुया. तुका आम्ही स्वागत करता. अर्गां तुका पवित्र आत्म्या. होगळाप तुका पवित्र आत्म्या. स्तुती तुका पवित्र आत्म्या. आराधन तुका पवित्र आत्म्या. कीर्तन 100:1-3 वाक्य बहीण आमचे हांगासर सांगता आसतना आमी तें रिपीट करया. पृथ्वीच्या सर्व देशांनो संतोषान सर्वेस्पराक गितां गाया. संतोषान सर्वेस्पराक गितां गाया. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया. उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. सर्वेस्पर देव एकलोच म्हणून वळखून घेया. ताणे आमकां रचल्यात. ताचे अधीन आमी आसाव. ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा. ताच्या सोरवच्यो शेळयो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमकां आसो सुमी एकलोच तोच आमचो देव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आमी सगळीं उबी रावया. ताका महिमा दिवया. तो जावन आसा आमचो भरवंसो. तोच आमचो तीर आसरो. तो जावन आसा सासणीक मोग. तो जावन आसा आमचो सुमी. हालेलुया. हालेलुया. आमचो भावार्थ घट करया. सुमयाक आमच्या काळजांत अर्गां दिवया. स्तुती करया. महिमा दिवया. ताळयो पेटोवन गावया. Hallelujah, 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 Jesus.
Alleluia, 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 Gesù. Alleluia, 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 Gesù. Alleluia, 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 Gesù. Praise the Lord. Hallelujah. हालेलुया. ताळयो पेटताना भियेनाका चायना दासचे आमचे तरणाटे तांच्या कम्युनिस्ट सरकाराक सहित भियेनात. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. हांगा कोणी तुमच्या तकलेर बंदूक दवरले ना हांगा तुम्ही स्वतंत्र रितीन स्तुती करियेत. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. एक 4 दिसां आदी एक नवीत पार्टी ऑनलायनाचेर उदेल्या ती खंयची पळय तितले अपडेट आहात तुमी. प्रेज द लॉर्ड. देवा स्तुती करच्या आमी अपडेट आसूंक जाय. संवसाराच्या कोणशांनी पवित्र आत्मो काम करता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. आमी त्याच पवित्र आत्म्यान वाडायचे जाल्यार देवाची स्तुती व्हडल्या ताळ्यान आमी करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 येशू. हालेलुया, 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 येशू. Gesù tu laura stai, orvoso, Gesù tu laura stai, tirato, Gesù tu laura stai, tastimo, Gesù tu laura stai, odori. Gesù tu laura stai, orvoso, Gesù tu laura stai, tirato, Gesù tu laura stai, tastimo, Gesù tu laura stai, odori. Alleluia, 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 Gesù. Alleluia, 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 Gesù. Tagliare salvat. Gesù tu laura stai, o Jedi, Gesù tu laura stai, o Zoe, Gesù tu laura stai, o Zola, Gesù tu laura stai, o Zoli. Gesù tu laura stai, o Jedi, Gesù tu laura stai, o Zoe, Gesù tu laura stai, o Zola, Gesù tu laura stai, o Zoli. Alleluia, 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 Gesù. Alleluia, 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 Gesù. Gesù tu laura stai, todo wanda, Gesù tu laura stai, odwera, Gesù tu laura stai, kaporda, Gesù tu laura stai, ratonda. Gesù tu laura stai, todo wanda, Gesù tu laura stai, odwera, Gesù tu laura stai, kaporda, Gesù tu laura stai, ratonda. Alleluia, alleluia, alleluia.
हालेलुया हालेलुया सोम्याक आणखी हरशी म्हणून बघा जाई प्रेज लॉर्ड कितले जाणांक आणखी सोम्या घर गांधी म्हणून बघता आणखी सोम्या घर गांधी ताळयो घेतया स्तुती करी म्हणून बघता कितले जाणांक हात वयर बार प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आम्ही आमच्या कुडीच्या सत्तेन काम करूंक प्रयत्न करूंक पुरो ते आमची खुशी आणि आमची बळ मात्र प्रेज लॉर्ड हालेलुया हांगासर असचे साऊंड सिस्टम कीबोर्ड आणि गाले आम्ही स्तुती करची ती आमचें बळ प्रेज लॉर्ड आमच्यान लिमिटेशन आसा पूण देव अनलिमिटेड प्रेज लॉर्ड हालेलुया तो आमकां स्तुती करूंक कुमोक करता हालेलुया हालेलुया ऐझाया 40:31 सांगता ताची निरीक्षा करतल्यांक पुरासन म्हणलीच आसची ना प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तो देव आमचे मोदें आसा कीर्तन 150 वंदतान मुखार एक 2-3 वळी बहीण हांगासर सांगता आसतना आमी रिपीट करया हालेलुया हालेलुया सर्वेस्परच्या मंदिरांत सर्वेस्वराच्या मंदिरात ताची स्तुती करा ताची स्तुती करा ताच्या अंतरळच्या कोट्यांत ताच्या अंतराळाच्या कोट्यांत ताची स्तुती करा ताची स्तुती करा ताच्या वरत्या कृत्यांपासून ताच्या वरत्या कृत्यापासून ताची स्तुती करा ताची स्तुती करा ताच्या अपार तोरपणापासून ताच्या अपार तोरपणापासून ताची स्तुती करा ताची स्तुती करा कोंब फुंकून ताची स्तुती करा ताची स्तुती करा वीणे आणि किन्नऱ्यो वाजवून वीणे आणि किन्नरे वाजून ताची स्तुती करा ताची स्तुती करा घुमटां वाजवून घुमटां वाजून नाचून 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 ताची स्तुती करा ताची स्तुती करा सर्यांची वाजंत्रां सर्यांची वाजंत्रां आणि पिरलुको वाजवून आणि पिरलोको वाजून ताची स्तुती करा ताची स्तुती करा सणसणीत कांसाळ्याचेर सनसनीत कांसाळ्याची ताची स्तुती करा ताची स्तुती करा खणखणीत कांसाळ्याचेर कणकणीत ताची कांसाळ्याची स्तुती करा ताची स्तुती करा सगळे प्राणी सगळे प्राणी सर्वेस्परची स्तुती करू सर्वेस्पराची स्तुती करू हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आमचो सुमी महिमेवन देखून आमी ताची स्तुती करूंक जाय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आमचो सुमी गुण करणार देखून आमी ताची स्तुती करूंक फावो हालेलुया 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 ह्याच बळान आमच्या काळजान वस्ती केल्ल्या एवकरिस्त मुखांतर आमच्या मोदें आसच्या महिमेच्या रायाक आमी स्तुती करया आराधन करया महिमा दिवया ಮಹಿಮೆಯ ರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಪರಲೋಕ ರಾಜನೆ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಮಹಿಮೆಯ ರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಪರಲೋಕ ರಾಜನೆ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಯೇಸುವೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ರಾಜನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಮಹಿಮೆಯ ರಸನೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಪರಲೋಕ ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ
ಮಾಡಿರುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಪಾಪದಿಂದ ಬಿಡಿಸಿರುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಪರಿಶುದ್ಧ ಮಾಡಿರುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೇ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ಹಾಡೋಣ ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಕರಗಳ ಮೇಲಕ್ಕೆ ಹಾಡೋಣ ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೇ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಪರಲೋಕ ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯವೂ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಯೇಸುವೇ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಸ್ತುತಿಸುವೆನು ರಾಜನೇ ನಿನ್ನ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ನಿತ್ಯವೂ ಜೀವಿಸಿ ಆಳುವ ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನೇ ನಾವು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಆರಾಧಿಸುತ್ತೇವೆ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಸ್ತುತಿಸುತ್ತೇವೆ ಈ ಆನ್ಲೈನ್ ಮೂಲಕ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಮೂಲಕ ನಿರೀಕ್ಷಿಸುತ್ತಿರುವ ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಅಭಿಷೇಕಿಸುವ ದೇವರು ನೀವಾಗಿದ್ದೀರಿ ಮಹಿಮೆಯ ಅರಸನು ನೀನಾಗಿದ್ದೀರಿ ನೀವು ಎಲ್ಲದರ ಮೇಲೆ ಅಧಿಕಾರ ಹೊಂದಿದವರು ಈ ವಿಚಾರಣೆ ಈ ಜನರ ಮೇಲೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರಜೆಯ ಮೇಲೆ ನಿನ್ನ ಮಕ್ಕಳ ಮೇಲೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಪರಿಶುದ್ಧಾತ್ಮರನ್ನು ಭರಿಸಿದ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಆರಾಧಿಸುತ್ತೇವೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Question. अपोस्तलाची कृत्या 2 अध्याय 1-4 एक घडीभर आम्ही ते उतरां बहीण सांगता आसतना आमी रिपीट करूया. जुदेव नाही असलेल्यांनी देवाचें उतार घेतलें म्हणली खबर धर्मदुतांक आनी जुदेयांतल्या समेस्त भावार्थ्यांक पावली. रिपीट करूया. एक ल्हान ल्हान वर्ड सांगून आमी रिपीट करूया. जुदेव नाही असलेल्यांनी जुदेव नाही असलेल्यांनी देवाचें उतर घेतलें म्हणली खबर धर्मदुतांक आनी जुदेयांतल्या समेस्त भावार्थ्यांक पावली. पेद्रू जेरुजलेमाक गेल्ल्या वेळार सुनतगारांनी ताजी टिका करून सवाल केलें. सुनत जावंक नासलेल्यांक तुवें कितें म्हूण भेट दिली आनी कसो तूं तांचे सांगता जेवलोय. तवळ पेद्रून घडले संगतीचो सुरू तावन अखेर पर्यंत हे परी विवर दिलो. प्रेज द लॉर्ड. आमी केदळा एका मनाची जाता एका काळजाची जाता आनी पवित्र आत्म्याक आमी आपयता त्या वेळार आमचे मदें व्हडली एक बदलावण जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. फाटल्या 2 हप्त्या आदीं शिवमोग्गा थंयसर आख्ख्या कर्नाटकाचें थंयसर सर्वीस कम्युनियन हाचे ऑनलायन 4 दिसांची आमची तरबेती आनी थंयसर रेतीर जावन आसली. आनी पयलें प्रेज एंड वर्शीप हांव करनासलो आनी थंयसर हांव ते स्तुती आराधनांत गायन करता आसतना म्हजे 2 जाण संगीत वाजंत्र भाऊ मैसूर तावन पोट्टा वचून आसले. एकलो भाऊ म्हणालो आज आमचें ऑनलायन प्रेज एंड वर्शीप आनी देवाचें उतर आसलें म्हाका एटेंड करूंक जावं नासलें काल्यां करचें कळना
ताका तो अनेकलो भाव खारार येताना म्हणालो तूं एक काम कर तांतलें कनेक्ट कर डिवायस कनेक्ट कर आनी ब्लूटूथ ऑन करून खारार घालया आनी आमी स्तुती करया और तांचो भाग घेवया म्हूण ताका गोत्तूनातलें दोळ म्हणसर हांव वर्शीप कंडक्ट करता म्हणून आनी त्या वेळार खारार ताणें ऑन करता आसतना तांकां कळ्ळें की हांव थंयसर प्रारंभ करनासा म्हणून आनी त्या वेळार गायन स्तुती करता करतना ते म्हणटात म्हजे कडेन उपरांत एका हप्त्या उपरांत म्हणाले पोटा वचून आयल्या उपरांत कुटुंबोत्सव थंयसर रेते घेता ब्रदर तुमी थंयसर गायन करता आसतना ती स्तुती करता आसतना आमच्या कारांत कसो लोक एक उज वाड पेटले बरें जालें आनी आमचें आंग एसी आसल्यार आमकां ऊन जाल्लो अनुभव जालो प्रेज द लॉर्ड आनी आमी हांगातान थंय येता म्हणसर तेंत गायन स्तुती करन आमी थंयसर पावल्या आनी त्या कुटुंबोत्सवांत आमी तें गायन थंयसर गायन केलें आनी जायतो लोक पवित्रत्वान भरलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सर्वेस्पोर आमच्या तोंडांत एक गायन घालता एक स्तुतीचें गीत तो आमच्या मनांत घालता आमच्या काळजांत घालता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आमी केदाळे म्हणटा धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी घट्ट ताळ्यान सांगायचे धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा पावन आणखी व्हडल्यान सांगायचे धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आमी सर्वेस्परा कडेन तर सांगचें धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संवसाराचें रूप तूं नवें कर प्रेज द लॉर्ड हर एक दीस नवो हर एक आमची चिंतना नवी हर एक आमची सळावळ देवा सांगता नवी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून तो त्या दीस पेंतेकोस्ता दीस पवित्रत्व दिलो तितल्यार बंद करून ओगोत रावना टॅप बंद करूं ना आतांय ह्या घडये तो वळवून आसा प्रेज द लॉर्ड तो निरंतर तो सदां काळ हालेलुया हालेलुया आमी एक घडी भर पवित्रत्म्याक आपोवया आमच्या मदें दोळे धांपया पवित्रत्म्या आमचे मोदें तूं देवून ये पेंतेकोस्ता दीस भिवकुरे जाल्ले ते 8 दिसांतले आनी तांचे मदें एक धीर स्त्री आसली मरी माय आनी ती त्या आपोस्तलांक एक प्रेरण जाली जेजू संवसारांत येवच्या पयलें गाब्रियल बडव्याच्या संदेशा मुखांत देवाची कुशी जारी केल्ली आनी सगळे गुट कळीत आसली एक सादी आनी खालती ती स्त्री थंयसर परत उबी जाली त्या शिसा मदें आनी त्या वेळार ती एका मनाचें जावन मागता आसतना तोच पवित्रत्व देवलो मरये कडेन मागया भगवंती माये तूं ह्या मंदिरांत आमच्या सांगाता राव आमी जायत्या संगतीन भिवकरे जाल्या उक्त्यान आमकां तुज्या पुता जेजूक महिमा दिवंक आमकां लज कश्ट भें अळसाय हें सगळें भोगतना आमकां संवसारांत एक नवेंपण दिवच्याक आमचे पासून प्रार्थी आमचे मदें राव माये मोगाळा जेजू तुज्या पवित्रत्म्यान हांगासर आसल्या हर एकल्याक अभिशेक कर आमच्या मतीचीं दारां बंद जाल्यान दोळ्यांचीं दारां बंद जाल्यान जानवायेचीं दारां बंद जाल्यान तुज्या पवित्रत्म्याक आमचेर धाड आनी सताच्या नेतीच्या उजवाडान आमकां भर तो उजो आमचेर देवय देवाच्या पवित्रत्म्या आमचेर देवून ये देवाच्या पवित्रत्म्या आमचेर देवून ये तुमचे इतल्याक सांगा देवाच्या पवित्रत्म्या आमचेर देवून ये घट्ट ताळ्यान सांगा देवाच्या पवित्रत्म्या आमचेर देवून ये देवाच्या पवित्रत्म्या आमचेर देवून ये परत परत सांगया देवाच्या पवित्रत्म्या आमचेर देवून ये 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 पवित्र आत्म्या देवय तुझो ये पवित्र
देवोय तुझो उजो. मी सगळे उभी राहूया. उवितात्म्या ये तुझा उजा. उवितात्म्या उवितात्म्या ये तुझा उजा. उवितात्म्या ये तुझा उजा. उवितात्म्या ये तुझा मोठे काळी. उवितात्म्या उवितात्म्या इतर मोठे काळी. उवितात्म्या इतर मोठे काळी. उवितात्म्या इतर मोठे काळी. उवितात्म्या इतर मोठे जीवी. उवितात्म्या उवितात्म्या इतर मोठे जीवी. उवितात्म्या इतर मोठे जीवी. उवितात्म्या इतर मोठे जीवी. ये पवितात्म्या देवोय तुझो. ये पवितात्म्या
Avzondi argani hoglap tuka povitratmya. Argani hoglap tuka povitratmya. Argani hoglap tuka povitratmya. Argani hoglap tuka povitratmya. Odliana argani hoglap tuka povitratmya. Argani hoglap tuka povitratmya. Argani hoglap tuka povitratmya. Argani hoglap tuka povitratmya. आमकां पवित्र स्नानांत पवित्र केल्ल्या Argani hoglap tuka povitratmya. आमकां नवें जिवीत दिल्ल्या Argani hoglap tuka povitratmya. आमकां क्रिस्तां थंय एकवटायिल्ल्या Argani hoglap tuka povitratmya. आमकां पवित्र सभेचीं भुरगीं केल्ल्या Argani hoglap tuka povitratmya. अपार देण्यानी भरल्ल्या Argani hoglap tuka povitratmya. तुज्या फळांनी नेटयिल्ल्या Argani hoglap tuka povitratmya. नव्या सक्तेन भरल्ल्या Argani hoglap tuka povitratmya. आमकां एका मोनाचीं केल्ल्या Argani hoglap tuka povitratmya. आमकां बापाची वळख दिल्ल्या Argani hoglap tuka povitratmya. तुमी उलय दिया तुमी उलय दिया जेजूच्या मेटांनी आमकां चलूंक शिकयल्या अर्गानी होगलाप तुका पवित्रात्म्या देवाचें उतर वाचून आमकां तें समजाशें केल्ल्या अर्गानी होगलाप तुका पवित्रात्म्या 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 हे घडीभर आमचे दोन्ही हात आमी वयर उबारया कोणाय की पळोवचें नाका निरंतर आमच्या सर्गींच्या बापाक आमी आराधन करुया Maria. Su tu se clorasna on shakula so tu se clorasche kaltami tuka sastam prana ai kami tuje povita sabya sisti so tu se clorasna Shakula so tu se parashe
अच्छा आम्ही पाखी तुझे लागी आईला दया दाखय म्हणून करता तनारी मनाचे तुझे देणे राखून वर आमका वाईटांचे आम्ही पाखी तुझे लागी आईला दया दाखय म्हणून करता तनारी मनाचे तुझे देणे राखून वर आमका वाईटांचे हालेलुया ताळे उभारून Praise the Lord. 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 देखने कड़ी बोर बसात मगळ भाव बहिणो कीर्तनगर कीर्तन 30 आणि 7 वाक्य 7 म्हणता सर्वेस्परा मुखार शांत राव आणि ताचेर भरवसो दवर सर्वेस्परा मुखार शांत राव आणि ताचेर भरवसो दवर आम्ही म्हणया एक पोटी सांगाता म्हणया सर्वेस्परा मुखार शांत राव आणि सर्वेस्परा- ताचेर भरवसो दवर सांगाता सर्वेस्परा मुखार शांत राव आणि ताचेर भरवसो दवर द्वितीयम पुस्तक अध्याय 20 आणि 8 वाक्य 6 अशें म्हणटा तूं सर्वेस्परा देवाचें उतार आयकाशी जाल्यार तुवें हाती घेतले सर्व कामांचेर सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हांवें म्हणल्या उपरांत म्हणा तूं सर्वेस्परा देवाचे सर्वेस्परा देवाचे उतार उतर आयकाशी जाल्यार आयकशी जाल्यार तुवें हाती घेतल्या तुवें हाती घेतल्या सर्व सर्व कामाचेर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आपलो आशीर्वाद आशीर्वाद घालतलो घालतलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मगळ भाव भयणीनो पेंतेकोस्ताची पराब संभ्रमंकू आणि थोडेच दीस उरले आसता ह्या जागरणेच्या रातीक आमी समेस सांगाता मेळ्ळ्यो ह्या वेळार जुवांच्या वांजेलांतले अध्याय 20 वाक्य 19 जावन आमी आयकलें तर थंयसर हे परी वाचूंक आमकां मेळटा त्यास आयतरा सांजेर जुदेवांच्या भियान सीस दारां दांपून भितर एकठांय जावन आसले ऐका त्यास आयतारा संजेर जुदेवांच्या बियान शीस दारां दांपून भितर एकठांय जावन आसले
शीस कोणाचे जेजूचे शीस जेजूचे जेजूचे पाटलाव केल्ले जेजूचे उतार आयकल्ले शीस जेजूक जाणा जाल्ले शीस जेजूक परगड करचे शीस कोणाच्या बियान दारां दांपून भितर आसले कोणाच्या बियान कोणाच्या बियान जुदेवांच्या बियान दारां दांपून आसले जेजूक परगट करी जे जाल्ले शीस बियान आसात जेजूक साक्ष दी जे आसले शीस बियान आसात लिपोवन बसल्यात दारां दांपून लिपोवन बसल्यात आज आमचे पैकी जायतीं जाणां ह्या परिस्थितींत आसात की बियान कवजेनेन दारां दांपून भितर बसून आसात खंडीत जावन जेजूक साक्ष दिवंक जेजूक मुखार धैर्यान साक्ष दिवंक जेजूक परगट करूंक धैर्य ना जालां तुकाच तूं इसर कसलें बें तुजें थंय आसा कसलें बें तुजें थंय आसा कसली भिरांत तुजें थंय आसा आनी ह्या परिस्थितींत तूं भिरांतेन आनी खावजेनेन जेजू तावन पयस सरता आसतना जेजू तावन लिपोवन बसता आसतना कितें जालें आयका 20 अध्याय 19 वाक्य कितें म्हणटा उपरांत तो वळ जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो बियान कवजेनेन तरतरून दारां दांपून भितर आसल्या शिसाच्या मोदेंच मदेगात जेजू आयलो आनी कितें म्हणालो शांती तुमकां म्हणालो शांती तुमकां म्हणालो बियान आकांतान कवजेन भितर आसले ते शीस आनी त्या शिसांच्या मोदेंच जेजू प्रत्यक्ष जालो जेजू तांचे मुखार आयलो शांती तुमकां म्हणालो भियेल्ल्यांक ताणें म्हणलीं उतरां जावन आसात शांती तुमकां भियेल्ल्यांक जेजून म्हणची उतरां जावन आसात शांती तुमकां आनी मोगाळे बाबा भयणीनो तूं भियेला तर तुमी भियेल्यात तर जेजू तुजे मुखार उबो रावता आनी म्हणटा शांती तुका परत मुखार आमी गेल्या तर अध्याय 20 वाक्यांत कितें म्हणटा इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें सोमयाक इतलें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी कडवळ दाखयलें कोणाक हात आनी कडवळ एक पटीन दाखयलें जेजून सांत तोमासाक प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड सांत तोमासाक जेजून हात आनी कडवळ दाखयले हाताची गाय आनी कडवळ दाखयले कित्या खातीर आमी दुबावी तोमास म्हणटा ओगी दुबावी तोमास म्हणटा पूण दुबावी तोमास न्हय तो ताच्या की आमी साहित्य बोटी दुबावी ना ते काजारी जिवितांत थोडी पुरा काजारी जिवितांत दुबावी दिसभर जिवितांत दुबावी नात एक आज माध्यमां आमचेर रेवोड घालता आसतना एक मेसेज असो टोन आयलो म्हणटा आसतना नवीन काजार जाल्ली दादलो श्री ओट्टू बसून आसा तर दादल्याच्या मोबायलाक एक आवाज येयलो म्हणटा रप्पा दोळे बायलेचे दादल्याच्या कुशीन गुवले बायल्याचे मोबायलाक एक टी जालें म्हणटा आसतना दादल्याचे दोळे गुवले दुबावातावन भायर येवंक आमकां प्रेरण दिल्लो जावन आसा सांत तोमास देखून आज परत जुवांच्या वंदेलांत कितें म्हणटा आपले हात आनी कडवळ ताणें दाखयलें सोमयाक देखतस हात आनी कडवळ दाखयलें आमी पातयेतांव तर जेजूक आमी वळखतांव तर जेजून आज येवन ताचे हात आनी कडवळ दाखोवची गरज ना गरज आसा गी प्रेज द लॉर्ड जर जेजूक आमी पातयेतांव
जेजूचेर विश्वास आमकां आसा खरेपणी स्वामी म्हणून आमी वळखून घेता तर हात आनी कडवळ ताणें दाखोवचें गरज ना खंडीत जावन आज येवन जेजू ताचे हात आनी कडवळ उक्तें करची गरज ना आज जेजून हांगासर येवन हांव जेजू तुमचे खातीर कुर्सार मेल्लो रगत वारयल्लो आनी हांव तुमचे खातीर बापाक बली भेटयल्लो म्हणून सांगची गरज ना कित्याक तुमी जेजूक वळखल्यात तर खंडीत जावन हें सांगाचें म्हणून ना प्रेज द लॉर्ड जर तुमी जेजूक वळखूंक ना तर मुखार ऐका सोम्याक देखतस सीस संतोषान भरले शीस संतोषान भरले पळया सोम्याक देखतस शीस संतोषान भरले तुमचे पैकी कोण सोम्याक वळखतात कोणे सोम्याक स्वीकार केला आणि कोणे सोम्याक घेतला ती संतोषान भरतात ती भियेनात खावजेनात दारांत आपूण भितर बसनात ती संवसाराच्या खंयच्याय सक्तेक भावा भयणीनो हालनात तुमी सोम्याक देखलांगी तुमी सोम्याक वळखलांगी वळखूंक ना जाल्यार भियेनाकात जेजू मुखार येता आनी भियेल्ल्या शिसांक खावजेल्ल्या शिसांक आकांतान सुदैवाच्या बियान दारांत आपूण भितर राविल्ल्या शिसांक जेजू कितें म्हणटा वाक्य 22 कितें म्हणटा परत्यान जेजून तांकां म्हळें शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें बियान खावजेन बसून आसल्ल्यांक जेजून म्हळें आनी म्हळें कितें म्हळें घेया पवित्र आत्म्या घेयात पवित्र आत्म्याक घेतल्या उपरांत ते भियेले गी ते खावजेले गी पवित्र आत्म्याचें देणें तांकां लाभलां म्हणून कळलेंच ते लिपले गी बियान लिपोवन रावल्ले कित्या म्हळ्यार पवित्र आत्मो तुमचेर आनीकी येवंक ना त्या शिसांचेर येवंक नातलो आमचेरी पवित्र आत्मो येवंक ना जर तर हांगा आसलीं कोणी भियेतात खावजेतात तर आमचेर पवित्र आत्मो येवंक ना घेयात पवित्र आत्म्याक बियान खावजेन आसल्या शिसांक जेजून म्हळें घेयात पवित्र आत्म्याक तर मोगाळ भावा भयणीनो आज हांवें आनी तुमी धैर्यादीक जायचे तुवें आनी हांवें जेजूक साक्ष दिवचे तुवें आनी हांवें जेजूक परगट करीत जाय जर आमचे थंय पवित्र आत्मो आसा तर हे खंडीत आमी करतले देखून व्हडा संख्यान तुमी ह्या पवित्र आत्म्याच्या येण्याच्या जागरणाच्या परबेक तयाराय जावन सांगात जमल्यात कित्याक त्या पवित्र आत्म्याची सकत त्या पवित्र आत्म्याची कृपा त्या पवित्र आत्म्याकच घेवंक तुमी हांगासर आसात प्रेज द लॉर्ड देखून आज पेंतेकोस्ताच्या परबेक पवित्र आत्म्याच्या येण्याक तयाराय करता आसतना तुकाच तुवें विचारूंक जाय आज म्हाका पवित्र आत्म्याचें देणें मेळा जाय आज जावन हांवें धैर्यादीक जाय हे घट्ट निर्धार आज तुमी करूंक जाय पवित्र आत्म्याचें देणें म्हाका मेळा जायच ना तर हांव वेशीना हांगात हांव वेसोना हांगात हांव म्हळ्यार जर चीर भावार्थान दृढ भावार्थान आमी फुडें समकत तर तो पवित्र आत्मा आमचेर खंडीत जावन देंवतलो आसान हांवें सगळ्या संवसाराक जेजूक परगट करी जाय आसान हांवें जेजू खातीर जिये जाय आसान हांवें जेजूक साक्ष जाय जाय म्हणलें मतींत दवरन ह्या मागण्यांत तुमी खंडीत जावन भाग घेवचें चड गरजेचें जावन आसा आनी जेन्ना पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां कितें मेळटलें आमी वाचतां धर्मगतांची कृत्यां अध्याय 1 वाक्य 8 पवित्र आत्मो तुमकां मेळिल्ल्या वेळार कितें जाता धर्मगतांची कृत्यां अध्याय 1 वाक्य 8 मायक ऑन
पूण तुमचेर पवित्रत्मो येतलो तेन्ना पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें पळया तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. पवित्र आत्म्याचें देणें लाभलां वयतर पवित्र आत्मो आमचेर आयला वयतर आमकां देवाचें उतर सांगता तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें, तुमकां धैर्य मेळटलें. हो पवित्र आत्मो आमचेर आयिल्ल्या वेळार आमकां बळ मेळ्ळां गी, आमकां धैर्य मेळ्ळां गी. जेन्ना पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तेन्ना तुमी स्वतंत्र जातल्यात. तुमी स्वतंत्र जातल्यात. कितें म्हणटा 8 वाक्य? उपरांत जेरुजलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पोंतातावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. एकच जाग्यार न्ही, संवसाराच्या पोंतान वचून तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. आनी ह्या पवित्र आत्म्याक आमी घेवंक जाय. पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार आमचे थंय आसली भिरांत पयस येता, आमकां बळ मेळटा, सकत मेळटा. म्हणून धर्मताची कृत्यां येदोळूच सांगलें आमी आयकलें. अध्याय 1 वाक्य 8 भोव अर्था बरे रितीन सांगलें आमी आयकलें. तुमकां बळ मेळटलें, तुमकां धैर्य मेळटलें आनी तुमी संवसाराच्या पोंता पर्यंत वचून क्रिस्ताक तो सोमी तो जिवंत क्रिस्त म्हणून परगट करूंक तुमकां साध्य जातलें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. वय मुगाळे बाबा भयणीनो, जर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात म्हणटा जेजू. आमी साक्ष दिता गी. अशें ह्या बागी दिसा हांगासले आमी हर एकली पाटी वयता आसतना पवित्र आत्म्याचें देणें जोडी जाय. तें हठान आमी जोडूंक जाय, तें हठान आमी जोडूंक जाय. हर एकल्यान जोडी जाय मात न्ही. स्वामी हांव तुज्या पवित्र आत्म्याचें देणें म्हाका जाय, तुज्या पवित्र आत्म्याचें देणें म्हाका जाय. येदोळ पर्यंत हांव राखोन आसलो, हांव राखोन आसली, आशेव नासली, राखोन आसली. आनी जेजूनच म्हणली ती उतरां केदोळ पर्यंत तुमकां पवित्र आत्मो मेळना तुमी खंय वचनाकात. पवित्र आत्मो तुमकां मेळना तर तुमी खंय वचनाकात. जेरुजलेमांतल्यान भायर वचनाकात. तुमी रावा पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर येण्या खातीर राखून रावा म्हणटा. देखून धर्मभूतांची कृत्यां थंयसर अध्याय 1 वाक्य 4 ते 5. एक पावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुजलेमांतले भायर सरन वचनाये बगार बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन राव जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. आनी ताणें म्हळें त्या भासवण्या विशयांत म्हज्याच तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां. जुवावन उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्या. पळया पवित्र आत्मो घेवंक ना तर तुमी वचनाकात. थंयसर 11 वाक्य म्हणटा जुवावन उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. पवित्र आत्म्याची पराब, येण्याची पराब, पेंतेकोस्ताची पराब, पवित्र आत्म्याचें स्नान तुमी घेतल्यात. आनी हें स्नान घेतल्या मारिफात क्रिस्ताक साक्ष दिवंक, क्रिस्ताक परगट करूंक आमकां बळ मेळटा, क्रिस्ताक परगट करूंक आमकां धैर्य मेळटा, क्रिस्ताक परगट करूंक आमकां सकत मेळटा. देखून शीस सकट सांगाता मेळ्ळ्या वेळार जेजून दिल्ली भोव वर्ती ताकीद जावन आसा. जर तर बाबा भयणीनो पवित्र आत्म्याचें देणें तुमकां मेळोना तर तुमी हांव उतार परगडटा, हांव सोम्याची सेवा करता म्हळ्यार खंडीत जावन जावचें ना, खंडीत जावन जावचें ना. सोम्यानस म्हळ्यार राखून रावा, मागणें करा, कळनासतना जेजूक उलो मारा. पूण पवित्र आत्मो येता पर्यंत, पूण आयिल्ल्या उपरांत बाबा भयणीनो कितें जातलें? धर्मतांची कृत्यां अध्याय 1 वाक्य 8 कितें? परत एक पटी पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें, बळ मेळटलें, तुमकां बळ मेळटलें.
उपरांत उपरांत जेरुसलेमांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत सगळ्या जुदेयांत आणि समारियांत समार्यांत आणि संवसाराच्या पोंतातावन पोंत पर्यंत पोंतापर्यंत तुम्ही म्हाका म्हाका साक्ष साक्ष दितल्या प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आमकां क्रिस्ताक साक्ष दिवंक बेन दिसता मो पळय न्ही म्हाका दिसता तुमकां दिसना तुमकां दिसना बेन दिसना कोंता घाल्ले कुरीस घाल्ले सक्कड हांगा म्हणटाना कितले जण येतले ती पिस्तूल काणून रावन पिस्तूल काणून राव न्हू अशें एकलो राव न्हू रप्पा आमी भायर हाडले कोंत भितर घालतले हांव कुरीस हाडले पुरो लिपोवन दवरतले हांव तोंडान सांगोंक सलीस पूण कार्यान दाखोवंक भोव कश्टांचे सप्टेंबर 14 एक पटी जाल्ले ना घडीत तसलेंच खंयची इसवी 2008 कितें जाल्लें कितें जाल्लें एडोरेश्वर मॉनेस्ट्री थंयसर कुर्साक एकमान गेल्लो पुटोन गेल्ले त्या वेळार कितें जाल्लें आमी कितलीं जाणां साक्ष दिवंक भायर आयिल्ले हांव प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड केदळा पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें जर पवित्र आत्मो आमचे थंय ना तर देवाचें उतार परगट करूंक क्रिस्ताक साक्ष जावन जियोंक आमकां साध्य जावचें ना केवळ थोडा उतरांनी मात्र आमी उलयतले हांव क्रिस्ताक खरेपणी साक्ष दिवंक आमकां साध्य जावचें ना देखून पवित्र आत्म्याचें देणे केवळ आमकां क्रिस्तांव जावन जियोंक मात्र न्ही भावा भयणीनो पवित्र आत्म्याचें देणे म्हाका आनी तुका आमकां सर्वांक जेजू क्रिस्ताक साक्ष जावन जियोंक पवित्र आत्म्याचें देणे ताची सुवार्ता परगट करचे खातीर तो आमकां हर एकल्यांक दिता देखून आमकांच आमी विचारूंक जाय आमी म्हणटा आमकां पवित्र आत्म्याचें देणे मेळ्ळां आमकां पवित्र आत्म्याची कृपा आमी पवित्र आत्म्याची कृपा जोडल्या वय तर त्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन देण्यान आमी क्रिस्ताक साक्ष जावंक ह्या पवित्र आत्म्याक साक्ष दिना तर खंडीत जावन आमी भियेन आशिल्ल्या त्या शिसां बरी दारां दांपून भितर बशिल्ल्या त्या शिसां बरी जावंक शकतले हांव कित्याक पवित्र आत्म्याक परगट करिना आमी पवित्र सोम्याचे उतार परगट करिना देखून आज कोणाक पवित्र आत्म्याचें देणें लाभलां तांकां सोम्यानच विंचून काडलां ताचो सेवाक जावन ताचे उतार परगट करूंक तसो मनियार जावन तसो ताळो जावन ताणें विंचून काडलां आनी ह्या वेळार बाबा भयणीनो आमचें मिसांव संवसाराचें मिसांव जावंक नजो आमचें मिसांव संवसाराचें मिसांव जावंक नजो बगार आमचें मिसांव कोणाचें जावंक जाय कोणाचें मिसांव जावंक जाय कोणाचें सोम्याचें मिसांव जावंक जाय सोम्याचें मिसांव आमचें जावंक जाय तुजें लिसांव तुजें स्वंत लिसांव जायना बगार तुजें लिसांव तें सोम्याचें लिसांव जाता तुजें मिसांव सोम्याचें मिसांव जाता तुजें लिसांव सोम्याचें लिसांव जाता तुजें काम स्वंत तुजें काम जायना बगार तें काम सोम्याचें काम जाता तूं तुज्या माना खातीर मर्यादे खातीर न्ही सोम्याच्या माना खातीर आनी मर्यादे खातीर महिमे खातीर वावुरताय सोम्याच्या माना आनी महिमे खातीर वावरूंक पवित्र आत्म्याचें देणें आमी मागूंक जाय पवित्र आत्म्याचें देणें जोडलेल्या वेळार सर्व तुजें बें भिरांत आकांत कावजीनी सक्कड पयस वयतली आज आमी जायतीं भियेल्या जायतीं आमी भियेल्या आमी भियेल्या कित्या खातीर भियेल्या आज संवसारार मरेकार पिडा सुरू जाल्या संवसारार आज हर एकल्यांक ल्हान भुरग्यांक पयलें हार्ट अटॅक नातले आतां भुरग्यांक हार्ट अटॅक इस्कॉलाक गेल्ले भुरगे थंयसर हार्ट अटॅक जावन मेले युवजन हार्ट अटॅक जावन 40 वयले 20 वर्सां वयले
आज आमकां मरणां पळोवंक मेळची कसली मरणां हार्ट अटॅक जाल्ली मरणां सडावच जावन पळोवंक मेळची पिडे विशीं चिंतून जायती आमी भियेल्या दुस्माना विशयांत आनी आतां भांगाराचें मोल चडलां आमी भियेल्या कपाटांत भांगार आहलें पाटी येतना आसात की आज नायट विजिलाक गेल्यार फाटी येतना कपाटांत आहलें भांगार आसात की म्हणलें चिंता थोडी पटी आमच्या मतीक येता देखून ह्या खातीर आमी भियेल्या जायतीं आमी भियेल्या मुखार म्हजीं भुरगीं म्हाका सांबाळटीत गी ह्या आसऱ्यांत व्हरून घालतीत गी थोडीं प्रायवंतां उतार प्रायेचीं भियेल्यांत जायतीं जाणां भियेल्यांत हांव जायतें शिकलां म्हाका काम मेळात गी जायतीं भियेल्यांत हांवें रीण काडलां रीण फारीक करूंक म्हाका जायत गी हांव कश्टार पडन गी या म्हजें नांव पाड जायत गी म्हूण चिंतून जायतीं भियेल्या जेन्ना पवित्र आत्मो तुमचेर आमचेर येतलो तेन्ना आमचें आमी कांय की नांव आमकां खावंक आसा गी जेवंक आसा गी रावंक आसा गी पियेवंक आसा गी कश्ट येत गी पिडा येत गी दुस्मान आसात गी म्हूण आमी खंडीत जावन चिंतिना पूण आमी कितें चिंता जो आमच्या वंजेलान अध्याय 16 वाक्य 13 वाच पळया सतासो पवित्रत्मो आयलेल्या वेळार सतासो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड सतासो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो सताक व्हरून पायतलो सतासो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो तो आपलेस्तकी कांयच उलोवचो ना आपणे आयकल्लेंच तो उलयतलो आपणे आयकल्लेंच तो उलयतलो या शिवाय फुडें घडच्यो आसात ह्यो संगती तुमकां तो कळयतलो फुडें कितें घडूंक आसा तें भियेजे म्हणून ना सतासो पवित्र आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तुमी खावचें म्हणून भियेजे म्हणना रीण आसा काम मेळात गी म्हजी भुरगीं म्हाका आसऱ्यांत घालीत गी घरा दवरची म्हणून भियेजे म्हणून ना कित्याक तो पवित्र आत्मो तुमकां पयलेंच कळयतलो तो पवित्र आत्मो तुमकां पयलेंच कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड कोणाक महिमा दितलो जेजूक महिमा दितलो देखून आमी भियेवची गरज ना मोगाळ भाव भयणो देवाचो सेवाक देवाक महिमा दिता ताका सोदून वसा तुज्या आनी म्हज्या जिविताचो एकच शेवट जावन आसा ताका महिमा दिवची देखून आमी पवित्र आत्मो म्हजेर येत गी आज नाईट विजील आसा गेल्यार पवित्र आत्मो म्हजेर येत गी तुजेर येवंकूच तेना तशें म्हणून आयल्यार पवित्र आत्म्याक हांव घेता पवित्र आत्मो येता म्हणून हांव सोडचो ना म्हणल्यार खऱ्या धैर्यान खऱ्या बळान हांगासर पातयेन आयल्या नंतर खंडीत जावन तो पवित्र आत्मो घेवनूच आमी फाटी येतले प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आनी हो पवित्र आत्मो स्वताचो पवित्र आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तुमकां सक्कड तो शिकयतलो आनी फुडें कितें घडोवंक आसा त्यो संगती तुमच्या उगडास हाडटलो देखून आमी दिवची महिमा जावन आसा आमचे खातीर न्हय आमच्या नांवा खातीर न्हय आमच्या सोडपणा खातीर न्हय बगार
देवाक महिमा दिवची आम्ही देवाक महिमा दिवची हे सड गरजेचे जावन आसा देखून बाबा भयणो आज जावन आम्ही ताका महिमा दिवंक सुरू करता तर आमकां कितेंच उणें आसचें ना केदाळा आमी ताका महिमा दिवंक शकता जेन्ना तसो पवित्र आत्मो आमचेर आयिल्ल्या वेळार मात्र जेन्ना तसो पवित्र आत्मो आमचेर आयलो तेन्ना आमी खंडीच पंगड जायना पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार आमी पंगड जायना आमी संवसाराचे जायना आमी जाती गातीचे जायना आमी ल्हान वा व्हड दुबळे या ग्रेस जायना केन्ना पवित्र आत्मो आमचेर येतलो तेन्ना आमी एका मोनाचे जाता एका मोनाचे जाता आमी एका भावार्थाचे जाता जेजू थंय तूं आनी हांव आमी एक वरता एका मनाचे जाता एका भावार्थाचे जाता आनी जेजू थंय आमी एक वरता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड ह्या दिसांची वाचपां आमच्या सदांच्या मिसाक जेजून मागचे आपल्याशी सांबासून एकवटा खातीर मागचे ते समेस एक जावं तुम्ही मिसा घेतलेल्यांक गोत्त आसतलें सुवार्थेंतली वाचपां गेल्या त्या दिसांनी देखून आमी सांगाता एक वरता देखून आमी वाचता कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 पहिले कोरिंतकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 1 वाक्य 12 आनी 13 ते समा सांगचें जाल्यार अशें अशें तुमचे मदें एकलो तुमचे मध्ये एकलो आपूण पाऊल असो आनी एकलो आपूण आपोलोसो हा. आनी तिसरो एकलो आपूण केफस असो आनी चवथो आपूण क्रिस्त असो म्हणटा क्रिस्ताचे कितें वांटे जाल्यात क्रिस्ताचे कितें वांटे जाल्यात वा कांय पाऊलाक तुमचे पसत कुर्सार खिळयल्लो पळया पवित्र आत्मो क्रिस्ताच्या पटलावदारांक वांटे करीन करिना क्रिस्ताच्या पटलावदारांक वांटे करिना मुखार पावलाक वा पाऊलाच्या नांवान तुमकां पवित्र स्नान दिल्लें तुमचे मदल्या क्रिस्पाक आनी गायुसाक शिवाय हेर कोणाकय हांवें पवित्र स्नान दिवंक ना म्हूण हांव देवाक अर्गां दितां अशें पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार आमी क्रिस्ताक स्वीकार करता सापावल म्हणटा तुमकां पवित्र स्नान मेळ्ळां देखून तुमी क्रिस्तांव तुमी कॅथोलीक म्हूण चिंतात वय जाल्यार 17व्या वळींत कितें म्हणटा 17 पवित्र स्नान दिवंक म्हूण कांय क्रिस्तान म्हाका धाडलेलो न्हय म्हाका धाडलेलो सुवार्ता प्रगट करूंक तें क्रिस्ताच्या खुर्साचें बोळ नपयस जायन अशें म्हाका धाडला मनशाच्या जाणवयेच्या उतराविणे ती प्रगट करूंक म्हाका धाडला देखून सोमयान धाडले जावन आसा क्रिस्ताचे उतार प्रगट करच्याक देखून आमी ग्रेस दुबळो शिकपी अशिकपी म्हणल्यार आमच्या मध्ये पंगड जावंक ना तो तसो असो म्हणले पंगड जावंक ना आमी सक्कड एका मोनाचे एका काळजाचे केदाळ पवित्र आत्मो आमचेर येता तेन्ना आमी पंगड करिना आमी एकवटांत जियेता मगाळ भाव भयण आमी एकवटांत जियेता देखून पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना पवित्र आत्म्याचे बळ मेळटले तेन्ना कुर्साचो संदेश कुर्साचें बळ आनी कुर्सा मुखांतर जाल्ली ती सुटका सोडवून संवसाराक आमी परगट करूंक आसा सांपावल म्हणटा ह्या संवसाराची वडवीक जावं दी आसा मुखार पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा वडवीक उलोवंक सोदता तो सोमयाची वडवीक उलोवंक पळया वडवीक उलोवंक सोदता तर तो सोमयाची सोमयाची आपणाची न्ही देखून जायते फावटी म्हाका ती सन्नाद जोडल्या हांवें डॉक्टरेट जोडल्या PhD जोडल्या देखून म्हाका वयर बसयचे ही गरजेन फस्ट बांक पुरो घालीत आसतात सडावत पळोवंक गेल्यार उरल्या कडेन पुरो म्हाका फस्ट बसयचे ही गरजेन मात्र बांक पयले घालीत आसतात
ही गरजेत आमी येत आसतना सडा वचून खंय बसचे कुंदे आड खंय आसात पटलो बांक देखून एवकारिस्ताच्या बलिदानाक वाटेली जात आसतना भोव वर्ता बरी तुजी सांगता याजाक वाचपास्तान दिसच्या बरी आमी बसोंक जाय म्हूण याजाक वाचपास्तान दिसच्या बरी आमी बसोंक जाय आमकां कुंदे आसत कालें करचें काडून जाता ते प्रेज द लॉर्ड कुंदे आसल्या उपरांत कुंदे आयडिया करता बसायचे आनी मागीर खंय बसोंक जाता देखून बोकाळ भाव बिनो वडवीक उलोवंक सोदता तो कोणाची वडवीक उलोवंक सोम्याची वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवंक ह्या संवसाराची बडाय जावं दी आमकां उलोवच्या खातीर पवित्र आत्म्याक दिवंक ना संवसाराची बडाय येईल उलोवंक पवित्र आत्म्याक आमकां दिवंक ना कोणा थंय पवित्र आत्मो निवास करता तो ताची जावं दी संवसाराची जावं दी ताणें केल्ल्या व्हड व्हड कामांची जावं दी वडवीक उलयना आमी वाचता तेन्ना आतां पवित्र पुस्तक सांगता वडी उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोव म्हणटा कोरिंतकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 1 वाक्य 30 आनी 1 म्हणटा पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा वडवीक उलोवंक सोदता तो ह्या ती सोम्याची वडवीक उलोवंक देखून आमी सोम्याची वडवी उलोवंक सोदता तेन्ना सतासो पवित्र आत्मो आमचे थंय येता केन्ना सतासो पवित्र आत्मो येता तेन्ना ताका आमी महिमा दितल्या ताका आमी महिमा दितल्या जेजूची उतरां ताच्या नांवान आमी सांगाता मेळचे एकवट जोडचो ते चड गरजेचें ह्या मुखांतर ताका आमी महिमा दिवंक शकतल्या देखून धर्म तांची कृत्यां पुस्तकांत आमी गेल्या तर धर्म कृत्य पुस्तक आमी गेल्या तर थंयसर अध्याय 2 वाक्य 17 तावन 17 to 21 आणि निमाण्या दिसांनी ये हांव करतलो म्हणटा देव सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो प्रेरक आत्मो धाडटलो आनी तुमचे पूत आनी दुवो प्रवाद करतली पळया पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमचे पूत आनी दुवो प्रवाद करतली देखून पवित्र आत्म्याची सकत आमचे थंय ना तर आमी कितें जाता आमी भावून येता आमी केदाळे दुखी साहेबीने बरीच करता आमी केदाळे आमच्या माड्या माथ्यार एक मुडो वयल्ल्या बरी करता खंय गेल्यार एकल्याड उलयता न्हय तोंड हें ओडलें एक आसो ना काले म्हणटात गुम्मड म्हणटात ते आमच्या तेणे म्हणचे तुमकां गोत्तू ना हांगा काले सिटींत काले म्हण गोत्तू हाडले तशें म्हणचे गुम्मड हांगा काय इंग्लीश शब्द आसल्या गोत्तू ना म्हाका प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड देखून देवाचो प्रेरक आत्मो आमचेर आयिल्ल्या वेळार देवाचे उतार परगट करूंक आमकां ताण लागतली आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन जेजूक धैर्यान परगट करूंक आमी शकतल्या त्या प्रेरक आत्म्या विशयांत आमी आयकतना तुकाय ताण लागतली म्हाकाय ताण लागतली हांगा आसल्या सर्वांक हर एकल्याक ताण लागतली देखूनच इसाइया प्रवादी अध्याय 50 आनी 5 वाक्य 1 आनी 2 कितें म्हणटा इसाइया 55 म्हणटा कितें 55 तुम्ही ताण लागलेले न्हू उदकाशी येया तुमचे गडे दुडू ना तरी येया दुडू नासता विकतें घेया आनी खाया येया फारीक करिनासता दाकां सोरो आनी दूध विकतीं घेया कितलें बरी उतरां न्ही वय की न्ही तुमी ताण लागलेलो न्हू उदकाशी येया तुमच्या कडेन दुडू ना तरी येया दुडू जायचे म्हणून ना ताण लागतल्या कसली ताण ते गरजेचे पवित्र आत्म्याची ताण ही ताण आमी उदकाची ताण न्ही
तुम्ही ताण लागलेल्यानो उदकाशी येया, तुमच्याकडे दुडून अंतर येया, दुडून असता विकते घेया आणि खाया. पैसे देऊन कसं ना धर्माकच तुमचेर पवित्र आत्मा असल्या वेळार तसे म्हळ्यार वचून खाया म्हणणे अंगडी. देवाक परगट करत असताना, क्रिस्ताक परगट करत असताना, पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन परगट करत असताना कोण मुनी तुका खाऊंकू आणि पियोंकू दितलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. क्रिस्ताक साक्ष जावन घराघरांनी वचून ताचे उतार आम्ही परगट करत असताना खाली पोटार तुमका कोणाकच धाडिना. येया फारी करिनासतना दाकासोर आणि दूध विकती घेया. वर्ता बरीत तुका ताण लागल्या तर, तुका ती भूक लागल्या तर आज तुझे कान उगते दवर, तुझे डोळे उगते दवर. ऐक देवाचे उतार किती म्हणता पळे समजून घे. तुम्ही ताण लागले ना नो खंडीत जाऊन मगाळ भाऊ बहिणीनो येया आणि विकते घेया. मोगाच्या नो देवाचे उतार ऐकले आमका ताण लागा जाई. ती ताण कसली म्हणून समजा दे तर जुवांसो वांजेल अध्याय 7 वाक्य 30 आणि 7 तावनु 30 आणि 9 म्हणा सर. जॉन चॅप्टर 7. परबेच्या निमाण्या आणि चड दबाजाच्या दिसा परबेच्या निमाण्या आणि सरदाबाजीच्या दिसा जेजू उबो रावून जेजू उबो रावून वडल्या ताळ्यान म्हणालो, पडल्या ताळ्यान म्हणालो, कोणूय ताणेला जाल्यार कोणी ताणेला जाल्यार तो म्हजे सरसी येऊ तो मुझे सरशी येव आणि पियो. आणि पियेव. पवित्र पुस्तक असे म्हणता, पवित्र पुस्तक असे म्हणता, जो कोण म्हाका सत म्हणता जो कोण म्हाका सत म्हणता ताच्या काळजांत ताच्या काळजांत तावन वाळत्या उदकाचो जरी उमाळतल्यो. ताच्या काळजांत हांव ताच्या काळजांत तावन वाळत्या उदकाच्यो जरी उमाळतल्यो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द परत ताणे विषयांत पळय इसाया प्रवादी 50 आणि 5 सांगता. परत जुवांसो वांजेल ताण लागल्या विषयांत अध्याय 7 वाक्य 30 आणि 7 आणि 30 आणि 9 म्हणसर थंयसरी सांगता. आपणांक सत म्हणतले न्ही हा घेवचो असलेल्या पवित्र आत्म्या विषयांत जेजून अशें म्हळें, पळया जेजू अजून महिमेवन जावंक नातलो देखून पवित्र आत्मो दिवंक नातलो. महिमेवन जावंक नातुरलो देखून पवित्र आत्मो दिवंक नातुरलो. महिमेवन जाल्या उपरांत जेजू पवित्र आत्मो आमकां बसयता. देखून जेजू सर्गात सोडून वयता आसतना ताणें कितें म्हळें, हांव तुमकां अनाथां बरी अनाथा बरी सोडून वचना, बगार म्हज्या पारकलिता मजतदार जावन पवित्र आत्मे मजतदार जावन तुमकां हांव पाठयता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. महिमेवन जावन गेल्ल्या उपरांत तुमकां पवित्र आत्मो मेळटलो. पेंतेकोस्ताची पराब, पवित्र आत्म्याच्या येण्याची पराब महिमेवन जाल्ल्या उपरांत. देखून कोण आपणाक सत म्हणतात तांणी घेवन सद्या पवित्र आत्म्या विशीं जेजून म्हणलें. देखून पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार कितें जाता. धर्म तांची कृत्यां अध्याय 2 वाक्य 17 कितें म्हणटा, पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार आनी निमाण्या दिसांनी हें हांव करतलो म्हणटा देव. सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो प्रेर. धर्म तांची कृत्यां 2 आतां उडोलो वाचलें. तुमचो पूत आनी धुवो ना 2 धर्म तांची कृत्यां ऍक्ट्स ऑफ द अपोस्टल. सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो प्रेरकत्व धाडटलो आनी तुमचे पूत आनी धुवो प्रवाद करतली. प्रवाद करतली. तुमची तरणाटी दर्शनां देखतली आनी तुमच्या म्हाताऱ्यांक स्वप्नां पडतली. पळया पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार म्हाताऱ्यांक स्वप्नां पडतात, नाजाल्यार तरणाट्यांक मात पडचे. पळय की म्हाताऱ्यांक ना जाल्यार स्वप्नां पडटात म्हणटात हांगा थोडी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार
तुमकां कितें जातलें म्हणलें वर्ता बरी रितीन सांगलां तुम्ही साक्ष दितेल्यात म्हणटा धर्मताची कृत्या अध्याय 1 वाक्य 8 म्हणटा पवित्र आत्मा तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तुम्ही म्हाका साक्ष दितेल्यात जेजून सिमा पेद्रूक 3 सवालां विचारलीं खंयची ती सवालां आयची सुवार्ता खंयची ती सवालां जुआंव सुवांजेल अध्याय 21 वाक्य 15 जेवण जातास आयचे वाचप जेवून जातस जेवण जातास जेजू सिमांव पेद्रू लागीं विचारी लागलो सिमांव जुआंवच्या पुता हांचे प्रास चड तूं म्हजो मोग करताय गी हम्म. ताणें जाप दिली वय सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय जेजून ताका सांगलें म्हज्या शेळयांक सरे परत्यान दुसरे फावटी तो विचारी सिमांव जुआंवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी पेद्रून जाप दिली वय सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय जेजून ताका सांगलें म्हज्या शेळयांक सरे जेजून ताचे लागीं तिसरे फावटी विचारलें सिमांव जुआंवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी या वेळार कितें जालें ऐका जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून तिसरे फावटी विचारलेलें आयकून पेद्रूक मनान दुखलें पेद्रूक मनांत दुखलें तिसरे फावटी विसरता 2 फावटी विसरता आसतना कितेंच जावंक ना तिसरे फावटी विसरता आसतना मनांत दुखलें जेजून ताका पेद्रू म्हणून बगार कितें म्हळें सिमांव जुआंवच्या पुता म्हळें न्ही वय मो वय आमची वळख मेळा जंय तर कोणाचो पूत म्हूण आपोवचे कोणाचे हा आवय बापयचे तो ताचो पूत तो सेल्ली बायचो पूत जिल्ली बायचो पूत रॉनीचो पूत जॉनीचो पूत सिमांव जुआंवच्या पुता म्हळें पेद्रू म्हणून माथेव अध्याय 16 वाक्य 16 कितें म्हणटा माथेव अध्याय 16 वाक्य 16 कितें म्हणटा पेद्रू म्हणून माथेवांत पळया पेद्रू माथेव 16 ताका सिमांव पेद्रून जाप दिवन म्हळें तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत केदाळा तें मैसरलें लोक हांव कोण म्हूण म्हणटात ह्या वेळार सिमांव पेद्रून कितें म्हळें तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत जिव्या देवाचो पूत सिमांव पेद्रून जाप दिवन तूं क्रिस्त जिव्या मागीर काय म्हणटा तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो भागी तूं सिमांव यवनाच्या पुता योनाचे पुता कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणूय मनशान न्हय बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान उपरांत कितें म्हणटा हांव तुका सांगता तूं पेद्रू म्हणजे खडाप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो म्हजी धर्मसभा बांदतलो धर्मसभा म्हळ्यार इगर्ज्यो कट्टना न्हय ह्या कडपाचेर म्हळ्यार कसले कडाप सारकें कसले कडाप भावार्थ कडाप म्हळ्यार भावार्थ म्हणल्यार कडपाचेर प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड कडाप म्हळ्यार ह्या पात्राचेर बांदतात म्हणणे कडाप म्हळ्यार भावार्थ पेद्रूचो भावार्थ म्हणलें कडाप आनी भावार्थ ताका केदाळ आयिल्लो ताका भावार्थ जेजूक सत्मनलेल्या वेळार तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत आनी ह्या वेळार जेजून म्हणलें उतरां तूं जावन आसाय कडाप आनी ह्या कडपाचेर भावार्थ म्हणल्या कडपाचेर हांव म्हजी धर्मसभा बांदतलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मुगाळ भाव भयणो पेद्रूचो भावार्थ सत्मनलेल्या वरी देखून जुआंवच्या मंजेलांत अध्याय 7 30 आनी 9 सत्मनलेल्या वरवीं कितें जाता भावार्थ स्वीकार केल्ल्या वरी 7:39 जुआंव
आपणांक सतमानतल्यानी आपणाक सतमंतल्यानी घेवचो असलेल्या पवित्रत्म्या विशान हा. जेजून अशें म्हळें जेजून अशें म्हणलें पळया जी- परतून वाच आपणांक सतमानतल्यानी आपणाक सतमंतल्यानी घेवचो असलेल्या येवसो असलेल्या पवित्रत्म्या विशांत पवित्रात्म्या विशयांत जेजून अशें म्हळें जेजून अशें म्हणलें जामनास देखून मोगाळे बाबा भयणीनो आपणाक सतमंतल्यानी घेवसो आसा त्या पवित्रात्म्या विशयान सतमंतल्यानी घेवसो आसा त्या पवित्रात्म्या विशयान जेजू म्हळें देखून पवित्रात्मो आमकां क्रिस्ताक साक्ष दिवंक धैर्य आनी बळ दिता आज जेजून विसरचे सवाल तुमकां हर एकल्यांक तें जावन आसा तूं म्हजो मोग करताय की वय जेजू हांव तुजो मोग करता हांव क्रिस्तांव हांवें पवित्र स्नान घेतला हांव तुजो मोग करता जर तर सतान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमी मुळां तर तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात जेजू म्हणटा हे आमी धर्मतांच्या कृत्या पुस्तकांत आत्तांच वाचलें अध्याय 1 वाक्य 8 पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमी म्हाका साक्ष दितल्या पवित्र आत्मो येल्या वेळार परत वाचूंक वचना जर तर आमी साक्ष दिना तर पवित्र आत्मो आमकां येवंक ना जे पेद्रोन उसारली उतरां पूण उपरांत तो साक्ष दिना पेद्रो केवळ उसारता मात उपरांत तो साक्ष दिना जेजू जिवान जाल्या उपरांत पेद्रो गेलो जेजू जिवान जाल्या उपरांत खंयसर गेलो हे आमी वाचता जुवांचो वांजेल अध्याय 21 वाक्य 1 उपरांत तिबेरिया सरोवराच्या वेळेर हं. जेजू परत्यान एक पावटी आपल्या सिसांक दिश्टी पडलो खंय गेलो तो पेद्रू खंय गेलो हा तिबेरिया सरोवर जेजू मेल्ल्या उपरांत परतन गेलो ताची व्याप्त धरूंक गेलो तिबेरिया सरोवरा कडच्यान तिबेरिया सरोवरा कडच्यान तो गेलो हांव मासली धरूंक येता तुमी म्हणजे सांगात येया आमचे पातयेनी आसली सक्कड आसले पातयेनी दवरलो तो आमचो मेस्रीत आमकां सोडून गेला आनी आमकां कांय ना आनी दोग शीस गेल्ले खंय आनी दोग शीस हा आनी दोग शीस गेल्ले खंय मेळिल्ले हा एम्मावसाच्या वाटेर तेय तशेंच मासली आमकां न्ही पोटाक घाले म्हणी घालीचे न्ही आमी सक्कड धर्माकच मेळटा तो जाळ उडय म्हणटा आसतना एक रास मासली पडली ती मेळची आसली आतां गेली न्ही तोच ना न्ही तोच मनीस ना न्ही तुझे जाळ उजव्या बगलेक उडोवन पळय तुका मासली मेळटा आसतना मासली इतली भरली की जाळा ओडूंक जावना देखून जेजूना म्हणलें कळ्ळेंच वो ताचे जाळ खांद्यार घालन भायर सरलो तिबेरिया सरोवराच्या वेळेर साक्ष दिता म्हणलो मनीस साक्ष पेद्रून साक्ष दिवंक ना जेजू जिवान जाल्या उपरांत पेद्रू गेलो हें आमी वाचता जुवांचे म्हणजे आतां सांगलें पेद्रू शिसांक म्हणटा हांव मासली बागूंक येता तुमी येया तो ताचे मिसांव विसराता आनी परतून मासली धरूंक तो येता आनी ह्या वेळार जेजू ताका सवालां घालता जेजू ताका ह्या वेळार सवालां घालता आनी जाय की तूं म्हजो मोग करताय गी म्हण ह्या वेळार सवाल घालची जेजू तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून ह्या वेळार सवाल घालचे ताणें तर सर म्हज्या शेळयांक मोगाच्या भावा भयणीनो निजाय की आमी पवित्र आत्म्याचें देणें जर जोडलां तर शेळयांक सोरोंक देव म्हाका आनी तुका उलो दिता पूण ताका तुवें आनी हांवें पवित्र आत्म्याचें स्नान घेवंक आसा आनी ह्या खातीर पवित्र आत्म्याचें स्नान आमी घेवंक आसा पवित्र आत्म्याचें स्नान आमी घेना तर जेन्ना पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें देखून आज आमकां आमी बेगीनच पेंतकोस्त परबे तयारी करता आसतना पवित्र आत्म्याच्या येण्याक आमी तयारी करता आसतना त्या दीस
नीज जावन आमचो बाबा तीर जायचंय आमच्या बरोवशांत आमी घट जायचे आमच्या पाचयेनेंत आमी रोंबाचंय देखून पवित्र आत्म्याच्या येण्याक थान येवंक आसा आमी पवित्र आत्म्याच्या येण्याक आमी लाल येवंक आसा आनी पवित्र आत्म्याच्या येण्याक आमी अत्र येवंक आसा थान येवंक आसा लाल येवंक आसा आनी त्या पवित्र आत्म्याच्या येण्याक आमी अत्र येवंक आसा त्या दाळा खंडीत जावन क्रिस्ताक साक्ष जावन जिवंक आमकां साथ जातलें तर पवित्र आत्मा म्हळ्यार कोण उत्पत्ती पुस्तकांत अध्याय 1 वाक्य 1 आणि 2 उत्पत्ती पुस्तक आरंभाक देवान आकाश आणि पृथ्वी रचली हा पृथ्वी निराकार आणि रीती आसली रीती असते पृथ्वी निराकार असली म्हळ्यार पृथ्वीक रूप नसले पृथ्वीक रूप नसले आकाश म्हळ्यार सर्ग आम्ही म्हणजे सडा वचन आकाश सर्ग पूण सर्गाक रूप नासले म्हणूंक ना पृथ्वीक मात्र आकार नासलो म्हणा पळय परतून वास पृथ्वी निराकार आणि रीती आसली रीती असली आदी सागराचेर हा अंधकार भरून असलो अंकार भरून असलो आणि दैविक वारे दैविक वारे उदकाचेर मारतले उदकाचेर मारतले देखून पवित्र आत्मो जावन आसा पवित्र आत्मो म्हणले एक दैविक वारे म्हणल्याचो अर्थ पवित्र आत्मो दैविक वारे म्हणल्याचो अर्थ कितें म्हणून समजा तर जुवांसो वांजेल अध्याय 4 वाक्य 20 आणि 4 वसाचे जुवांसो वांजेल अध्याय 4 वाक्य 20 आणि 4 आमी वचोंक जाय दैविक वारे म्हणल्याचो अर्थ कितें म्हणून समजा तर देव आत्मो देखून देव आत्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी ताका आराधन करतल्यानी आत्म्यान आणि सतान आत्म्यान आणि सतान ताका आराधन करी जाई आत्म्यान आणि सतान ताका आराधन करीचे देवाचे उतार सांगता देव आत्मो जर देव आत्मो जाल्यार दैविक वारे उत्पत्ती ग्रंथ 1:2 कितें म्हणटा दैविक वारे 1:2 उत्पत्ती 1:2 आरंभाक देवान 2 वाक्य पृथ्वी निराकार आणि रीती निराकार, आसली आदी सागराचेर दैविक अंधकार भरून असलो दैविक वारे उदकाचेर म्हणल्याचो अर्थ मारतले दैविक वारे म्हणल्याचो अर्थ दैविक आत्मो आदी सागराचेर मारतले देवाचो प्रेरक आत्मोस आदी सागराचेर जोंपय मारून आसलो वो पवित्र आत्मो म्हळ्यार कोण म्हूण समजा तर आत्मो म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें ग्रेक भाशेंत न्यूमा म्हणटात ग्रेक भाशेन विविध शब्द आसात आमची आत्मीक भलायकी घट करूंक आमी आत्मीक वैज जाला घेता आत्मीक समजून आत्मीक संगती म्हळ्यार आत्म्या विशयांत जाणा जावचे आत्मो म्हळ्यार ग्रेक भाशेन न्यूमा म्हणटा म्हळ्यार 4 अर्थ आसात वारे उस्वास जीव आणि आत्मो हे आमच्या उडासा काढूंक जाय देखून पवित्र आत्मो सुरवेरस आसलो रचनेच्या सुरवेरस आरंभारस आसलो देखून मोगाळ बाबा भयणीनो पहिले जुवांचे पत्र अध्याय 4 वाक्य 4 जुवांचे पत्र पहिले फर्स्ट जॉन 4:4 पूण भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या करण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो संसार सवे असलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादिक प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तुमचे सवे आसलो तो आत्मो संसारांत असल्या आत्म्याच्या गी चड बळादिक म्हणजे आम्ही परतून ये म्हणे तुमचे सवे आसा तो आत्मो म्हणा तुमचे सवे आसा तो आत्मो रिपीट करा तुमचे सवे आसा तो आत्मो संसारा सवे असलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादिक
आणि तो जावन आसा पवित्र आत्मो. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, सताचो आत्मो जेजू आमकां सांगता 16 जुवांव सुवांजेर 16:13 पळया. जुवांव सुवांजेर 16:13 कितें म्हणटा. सताचो सो आत्मो पवित्रत्मो आयलेल्या वेळार सताचो आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायतलो. तो आपलेस्तकी कांयच उलोवचो ना. देखून सताचो आत्मो म्हणून आमी सांगता आसतना सत म्हळ्यार कितें म्हणून कळीत जायचें. देखून सत म्हणून आमी कितें म्हणून कळाचें तर जुवांवच्या वांजेलाक वसाजे अध्याय 3 वाक्य 30 आनी 3. सत म्हळ्यार कितें कितें आसा जुवांवचो वांजेर जो कोण ताची साक्ष स्वीकार करता तो देव सत्यवंत म्हूण रुजू करता. रुजू करता. जो कोण ताची सत साक्ष स्वीकार करता तो देव सत्यवंत म्हणून रुजू करता. सत जावन आसा ते जावन आसा सत. मोगाळ भावा भयणो, देखून आमी आत्ता आयकलो स्वताचो आत्मो म्हळ्यार देवाचो पवित्र आत्मो तुमचेर आयलेल्या वेळार, मोग म्हणल्यार देवाचो पवित्र आत्मो तुमचेर आयलेल्या वेळार, उजवाड म्हणलो पवित्र देवाचो पवित्र आत्मो तुमचेर आयलेल्या वेळार, शांत समाधान म्हणलो देवाचो पवित्र आत्मो तुमचेर आयलेल्या वेळार, जीव या जिवीत म्हणलो पवित्र आत्मो तो देवाचो पवित्र आत्मो तुमचेर आयलेल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण सताक वर्ण पायतलो. देखून मुखार तस वांजेल अध्याय 16 वाक्य 13 कितें म्हणटा. तो आपलेच की जॉन 16:13 तो आपलेच की कांयच उलयना. तो तुमकां संपूर्ण सताक वन पायतलो. 13 तो आपलेस्तकी कांयच उलोवचो ना. आपणे आयकल्लेंच तो उलयतलो. आपण आयकलेंच उलयतलो. या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो. स्वताचो पवित्र आत्मो तुमकां तो कळयतलो. मोगाळ बाबा भयणीनो, देवाचो प्रेरक आत्मो हर एक आत्म्याक आमी पातयेना. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हूण आसा. जुवांव वांजेल पयले जुवांवचे पत्र अध्याय 4 वाक्य 1 ते 4 कितें म्हणटा. हर एक प्रेरक आत्म्याक मोगाचे न्हू, हर एक प्रेरक आत्म्यांक तुमी पातयेनाकाच. प्रेरक आत्मे देवातावन आयल्यात म्हण पळोवंक तांची परीक्षा करा. पळय हांगासर ऐका. कित्याक हर एक प्रेरक आत्म्याक तुमी पातयेनाकात. आमी थोडे पटी म्हणटा तो आत्म्यान भरला, तो जानवायन भरला, तो कुरपेन भरला, तो अजापांक करता, तो विजमितांक करता. ताणे आपडल्यार पडतात आनी आपडल्यार ते गुण जातात. सक्कड आत्म्याक तुमी पातयेनाकात. कित्याक प्रेरक आत्मे देवातावन आयल्यात म्हण पळोवंक तांची परीक्षा करा. कित्याक देवातान आयल्यात म्हण पळया. देवातान उपजाल्यात, देवानच तांकां विसरून काडला. माकलां तेला आयलां म्हूण सारखे पळया. तांची परीक्षा करा. कित्याक संवसारांत आतां सबार फटकिरे प्रवादी भरल्यात. फटकिरे प्रवादी भरल्यात. हांव जेजूच्या नांवान गुण करता. हांगा या. फटकिरे प्रवादी भरल्यात. फटकिरे प्रवादी भरल्यात. आणि देवा तुम मुखार वास. देखून देवातावन येतिल्ल्या आत्म्याची वळख तुमी धरची रीत ही. जेजू क्रिस्त मोनीस जावन आयला म्हूण वळखतलो. हर एक आत्मो देवातावन येता. पळया, हाचे थंय, तिचे थंय, ताचे थंय, या बाबा थंय, या भयणी थंय देवातावन आयिल्लो पवित्र आत्मो काम करता म्हणलें. परीक्षा करची रीत जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हूण वळखतलो. हर एक आत्मो तो देवातावन येता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. देखून मोगाळ भावा भयणीनो, थंयसर ताणे आपडल्यार पडटात आनी आपडल्यार गुण जातात. जायते फटकिरे प्रवादी आसात.
क्रिस्त मुनीस जावन आयला म्हूण वळखतलो रियेकत्म देवा तावन येता जेजू क्रिस्त म्हळ्यार सत म्हणलो देव मुनीस जावन संवसाराक आयला सोडवणदार जावन संवसाराक आयला मनशाकुळाची सोडवण करूंक तो मनीस जाला म्हणून वळखतलो रियेकत्म तो देवा तावन येता देखून तिमोथीकारां बरयलें पत्र अध्याय 2 ते वाचचे नाका देखून मोकळ भावा भयणींनो पवित्र आत्म्याचें काम कितें जावन आसा हे आमी एक समजून घेवया उपरांत पवित्र सक्रामेंताचे आराधन ताचे उपरांत इन्नर हिलिंग पुरा सकड उपरांत आमी सांगता देखून पवित्र आत्म्याचे काम कितें म्हणलें फस्ट आमी समजून घेवया आनी पवित्र आत्म्याचे काम आमी पळयचे तर लुकाच्या वांजेलाक आमी वचोंक जाय लुकाचो वांजेल अध्याय 4 वाक्य 18 तावन 21 कसले जावन आसा देवाचो प्रेरक आत्मो मुजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी कबार परगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला सो मामू बाय. उपरांत पट्टी दिल्या कसली पुरा बरी कबार बंदेंत असलेल्यांक सुटका सुटका कुरड्यांक दिस कुड्या दिश्ट दंडसतल्यांक सवकासाय बसोवंक बसावंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचे वरस पासारोंक म्हणून ताणें म्हाका धाडला बरी कबार दुर्बळ्यांक बरी कबार आणि कसली ती बरी कबार ती जावन आसा बरी कबार देव मुनीस जावन संवसाराक आयला म्हणली बरी कबार देवान आमकां सोडवून दिल्या म्हणली बरी कबार मुजे खातीर आनी तुजे खातीर रगात व्हरून क्रुसार मरून आमकां सस्ताचे जिवीत दिला म्हणले बरी कबार पातकां आमची धुवन नितळ केल्यान म्हणली बरी कबार बंदेंत आसलेल्या सुटका म्हणली बरी कबार पवित्र आत्मो देवाच्या उतरा मारिफात दिता पवित्र आत्मो येतलो सर्वेस्परसो आत्मो मुजेर आसा पळया सेम हांगासर आसले लुकाच्या वंजेलान 4 हांगा पळया सर्वेस्परसो आत्मो मुजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिषेक केला ताणें म्हाका अभिषेक केला दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक पळया फापसल्ल्या काळजांच्यांक बरी करूंक हा कैद्यांक सुटका सुटका आनी बंदेंत असलेल्यांक मुक्ती परगट करूंक सर्वेस्परचे कुरपेचे वरस आनी आमच्या देवान फारीकपण घेवचो दीस परगट करूंक रुदान करतल्यांक बुजोवंक प्रेरक आत्मो आयिल्ल्या वेळार आमी जेजूक साक्ष दितल्यान पेद्रून 3 फावटी नेगार केले ताणें देखून जेजून ताका विचारलें तूं म्हजो मोग करताय गी सरय म्हज्या शेळयांक सरय म्हज्या बोकऱ्यांक देवान आमकां दिल्लें मिसांव आमच्या हाती आसतना तुका आनी म्हाका बसायलो तो पवित्र आत्मो या प्रेरक आत्मो जो आमच्या वंजेलांत आमकां वाचूंक मेळटा 14, 15, 17 पळय 14 अध्याय 15 तावन 17 म्हणसर तुमी म्हजो मोग पवित्र आत्म्याक अर्सून एक गीत गायन करूया आमी सक्रामेंताच्या आराधन उपरांत रे मुकल्यो घडयो भोव मोलादीक जावन आसात मुखार भावा भयणीनो क्रिस्ताच्या संगतपणांत पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन बरोवन पवित्र आत्म्याच्या येण्याक तयाराय आमी करता आसतना आमचे सकत आमची बळ जावन आसो सोमी जेजू आनी त्या सोमी जेजूक आमी खरेपणी ह्या आल्तारीर हजर आमी करता आनी क्रिस्ताक साक्ष दिवंक बळ पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन आमकां मेळटा त्याच सोम्याक ह्या वेळार आमी येवकार मागून एक घडीभर आमी दिमी घालया आनी सोम्याक आमच्या मध्ये अभिषेका
ಜನರ ಮೇಲೆ ಸುಖಿಕಾರ ಸಮಯವಿದು ತಂದೆ ನಿನ್ನಾತ್ಮನಿ ತುಂಬಿಸು ಅಂತ್ಯಕಾಲ ಅಭಿಷೇಕ ಜನರ ಮೇಲೆ ಸುಖಿಕಾರ ಸಮಯವಿದು ತಂದೆ ನಿನ್ನಾತ್ಮನಿ ತುಂಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉಳಿಯಲಯ್ಯ ಗಾಳಿಯಾಗಿ ನಿಲ್ಲಲಯ್ಯ ಅಪನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉಳಿಯಲಯ್ಯ ಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ ಅಪನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ ಅಗ್ನಿನ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಕೈಮೋರನ ಕಾಲುವೆ ಆಹಾವನಡುಗುವಂತೆ ಅಗ್ನಿ ಮಳೆಯಾಗಿ ಸುರಿಯಲ್ಲಯ್ಯ ಅಗ್ನಿನ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಕೈಮೋರನ ಕಾಲುವೆ ಆಹಾವನಡುಗುವಂತೆ ಅಗ್ನಿ ಮಳೆಯಾಗಿ ಸುರಿಯಲ್ಲಯ್ಯ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉಳಿಯಲಯ್ಯ ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ ಅಪನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉಳಿಯಲಯ್ಯ ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ ಅಪನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ Hallelujah, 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 ಬೆಂಕಿಯ ಸ್ವರೂಪವಾದ ಯೇಸುವೇ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಮೇಲೆ ಇರುವವರೇ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಆರಾಧನೆ वंदन करो जीवने आमसे समर्पित आराधने वंदन करो जीवने आमसे समर्पित ये यीशु क्रिस्त ये यीशु क्रिस्त उसगीचा सर्पोडुं तुका नामांकर्ता आराधने वंदन करो
बऱ्या गोवळ्या ये बऱ्या गोवळ्या तू सगीच्या सरपोडून तुका नमन करता ये बऱ्या इश्टा ये बऱ्या इश्टा तू सगीच्या सरपोडून तुका नमन करता आराधनानी वंदन करू जीवने आमचे समर्पिता हालेलुया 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 शांती तुमका म्हणल्या सक्रामेंतांत अजरशा स्वादिक जेसू आमचो तारोक जावन संपूर्ण कलतो जावन ह्या उंड्या रुपांत आज चुलीपोन आसाय पवित्र उंड्यांत आमकां देवाक भेटचें देवर तें बाग तुवें फावो केल्ल्या खातीर जावं तुका अर्गा आमी समेस आमची काळजां मनां उबारून पवित्रत्मेच्या येण्या खातीर अत्रे घेवन लाले येवन पेंतकोस्ताची पराब संभ्रमूंक आयती जावच्या वक्ता तुझ्या समकर थोडो वेळ करसूंक आमी व्हडा खुशयेन व्हडा संतोषान हजर जाले हांव मोगळा जेजू ह्या सक्रामेंतांत आमकां तूं राखून रावताय आमची तूं दुकां पुसताय आमकां शांती समाधान तूं दय करताय आमची खंत बेजार आयज सांगूंक तुजे सरशी आमी धांवून आयले हांव तू जावन आसाय वाट सत आनी जिवीत तू एकलोच आमचो विशेव तू आमचें धैर्य तू आमचो भरवसो संवसार म्हणल्यार उसांबळ दर्यांत आमी पयन करना साव कश्ट पिडा शिडा आकांत आकलास म्हळ्यार लारांक आमी सांपडोवन खंयसर वेचें म्हणलें वाट दिसनातल्या वेळार शांती तुमकां म्हळ्यार उतरां मारिफात मोगळा जेजू तूं आमकां वंदन करताय कित्याक दिश्ट कित्याक निरास कित्याक बेजाराय तुज्या मुखामळाचेर म्हणो म्हजे सरशी या सोमेस मी कश्टांतल्यान आनी वजन वयतल्यान हांव तुमकां विशेव दिता म्हणल्यार उतरां मारिफात मोगळा जेजू तुजे सरशी तूं आमकां आपयताय
आणि तुझे सरच्या आयल्या वेळार तू म्हणटाय तुम्ही कळवळचे सोडणं सोडी जाई देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेर विश्वास दवरा म्हळ्यार उतरां मारिफात तू धैर्य दिताय परत निराशेन कंगाल जात असताना तू म्हणटाय म्हजे सांगात एक कोठान रावा म्हजे सांगात एक कोठान रावशात जाल्यार तुमी आतां हें पळ सोडूंक शकतले आत आणि ह्या उतरां मारिफात मोगळा जेसू आमचे थंय असली निराशेची मोडां दुखाची बेजाराची गंदीची मोडां तू पयस करताय शांती समाधान संतोष मुळ्या बांदांत तू आमकां एक करताय केदो वर तो सोमी तू आमचो वैज तू आमचो इश्ट तू संवसारी इश्ट पयशा फाटल्यान आस्ती फाटल्यान थोड्या वेळाच्या गम्मते फाटल्यान आमचे सांगत असतात तर तू आमचो इश्ट जावन आसा संवसाराच्या आखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगत आसतलो म्हणलो उडास दवरा म्हणलो खरो इश्ट तू आणि ह्याच खातीर मोगळा जेसू आज ह्याल तरी हजर आसाय मोगळा जेसू पळय तुजी भुरगीं हांगासर आसात दिंबे हांगासर पडून आसात तांचे सर्वस्व सोडून हांगासर तुज्या पांया तळा धांवन आयल्यान तांकांय राटवळ तांकांय काम तांकांय भूक तांकांय तान आसली जेजू पूण संवसारी तान बुकेच्या वरनी चड तुजी तान तांकां तुजी भूक तांकां लागल्या तुज्या सांगात पोनांत करसूंक म्हण आणि तुवें पाठयलेल्या त्या पवित्र आत्म्याक घेवन त्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन समकोंक आधार सोदून ती आज हांगासर आसात बोगळा जेजू ह्या सक्रामेंतांत हांव दिश्ट तुजी तांचेर कसय थोड्यांची दोळ्यांत दुखां आसा थोड्याच्या दोळ्यांत निराशा आसा थोड्याच्या दोळ्यांत आकांत आसा थोड्यांच्या दोळ्यांत भे आसा थोड्यांच्या दोळ्यांत भिरांत आसा आणि तुझे दोळे तांच्या दोळ्याचेर मेळत आसतना तांची बेजाराय संतोषान बदलता तांची दुकां संतोषान बदलतात तांचे कश्ट चालू जातात पिडान पयस जाता दुस्मानाच्या वेड्यात हांव भायर वचूंक शकतात तुझी विशिष्ट महिमा तुझी विशिष्ट पदवी तुझी विशिष्ट सकत ही जावन आसा ह्या युकरिस्त मारिफात वाळोवन आसा मोगळा जेसू ही आमची भाव आनी भयणी भुरगीं सकट हांगासर तुज्या समकर आसात ह्या फिरगेची फर्ज आसा माध्यमा मारिफात जायतीं जाणां ह्या विजिलांत वांटो घेवची आसात ह्या आराधनांत वांटो घेवची आसात सगळ्यांचेर तुजी दिश्ट गसय संवसाराच्या पोंतांतल्यान पोंता पर्यंत तुजी दिश्ट तूं गसयताय आनी ह्या दिश्टी मारिफात मोगळा जेसू सवकसाय सुडका समाधान संतोष भलायकी शांती तूं दिताय शांती तुमकां म्हळ्यार उतरां मारिफात तूं आमचे मदें गात आसाय जावं तुका वंदन सुभ्या जावं तुका उपराप जावं तुका अरदान स्तुती आतां आनी सदां सर्वदा आमेन दयेन उबी रावया Apun mata tuo
सोमी या एवकरिस्तांत आसा परत व्हडा थाळ्यांत आमी आपया वय मंगळ भाव वयलो जेजू आमचे मोदे गात आतां तो जेजू आमकां सुटका दिवचो जेजू आमकां सोडवून दिवचो जेजू आमचे दोन्ही हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया आमच्या रेतल्या पासून तो मरण पावलो रक्तान धुवन आमकां नितळ केला आमकां सर्व आमची तो बक्षिता जिवीत आमकां जोडून दिता केदो उठलो सोमी जेजू ह्या आल्तारीर आसा आमची बातकां घरी एक ताणे धुवन काडल्यात मुझे पासों तू मेलो रक्तांतून नितळ केलो आता सर्वोजी मोक्षू जिवीत म्हाका जोडिली सांगात गावया मुझे पासों तू मेलो आणि जेजू कुलो मारल्या वेळार तो आधार आमकां दिता गंध दूख जिणेंत कंगाल आणि जेजू कुलो मारसो आमी सोडचे नाका ताच्या पांयां आमची गंध दूख बेजाराय दवरया आणि ताका आमी उलो मारया आणि ही गीत ह्या वेळार गायन करता जिणेंत कंगाल जाताना तो जेजू आमकां ताच्या पवित्र आत्म्याक दिवचो ताच्या पवित्र आत्म्याक फाटयलेलो जेजू तो एवकरिस्तांत बरें सादर आसा कानांत बरें सोडलो आसतना म्हणलो जेजू सदांचो पवित्र आत्मो आयल्या वेळार तुमकां सगळं सदां कोण पळयतलो म्हणलो जेजू पवित्र आत्मो आयल्या वेळार तुमकां धैर्य मेळटलें तुमकां बळ मेळटलो पवित्र आत्म्याचे सगळे वरच्या कामाक
देखन बसात एक घडी त्या आमच्या कुटुंबात असल्या सर्व भुरग्यांचो उडास काडया. हे वरास भुरग्यां खातीर समर्पण दिलें वरास जावन आसा. आमची भुरगीं देवाच्या राजाची फळां, भुरगीं बाळां देवाच्या राजाची फळां हो देव घेवन भुरग्यांच्या वरास आमी सुरवात केल्या. उडास काडया जायतीं जाणां काजारी जोडी भुरग्यांचे देणे नासतना मागतात, लालयतात. गर्भांत जायतीं भुरगीं आसात. डिलिव्हरी बऱ्यान जावच्या खातीर मागोंक जायतीं आसात. नेंतुलीं भुरगीं जल्मातनाच इन्क्युबेटरांत आसलीं आसात. ह्या सर्व भुरग्यांचो आमच्या कुटुंबाच्या भुरग्यांचो ह्या वेळार आमी उडास काडुया. सुम्याच्या पांय तळा आमी दवरया. ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा. जेजून म्हणली उतरां. आमच्या ल्हान भुरग्यांक आमी जेजू सरशी हाडूंक कितले प्रयत्न करता. आमच्या भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक जेजू सरशी हाडटा गी. आज जायतीं जाणां भुरगीं जाय म्हूण आत्रेकत आसतना थोडीं गर्भपात असल्या आनी थोडीं आपल्या भुरग्यांक विकचें, थोड्या भुरग्यांक कसऱ्याच्या डब्यांत घालची असली गणितां संवसारार आमकां पळोवंक मेळटात, आयकूंक मेळटात. ह्या सर्व भुरग्यांक सक्रामेंताच्या जेजूच्या पांया तळ्यार दवरया. मगळा जेजू आमच्या सर्व भुरग्यांक आमी उडास करता सर. मगळ भाव भयणो आमच्या भुरग्यांचो उडास काडया. आमचो उजवो हात सक्रामेंताच्या कुशीन आमी दवरया. तुमच्या भुरग्यांचो उडास काडा. मोतीन दवरा. कसले तुमकां जाय ह्या वेळार मागोंक उडास दवरा. हे मागणे हांव करता आसतना तुमच्या मोतीन तुमी हे मागणे करा. जेजू मोगळा तुवें ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा म्हणल्या उतरां मारिफात. तुजे सरशी आयल्या हरी एकल्या भुरग्यांक तुवें आरावन धरलें, पटलून धरलें, तांचो मोग केलोय. आज आमच्या ह्या फिरगजीच्या सर्व भुरग्यांक, सगळ्या संवसाराच्या भुरग्यांक आमच्या खातीर मागोंक विनंती केल्या. सर्व भुरग्यांक भुरग्याचे देणे फावो जावच्या खातीर मागोंक विनंती केल्या. सर्वांच डिलिव्हरी बऱ्यान जावच्याक मागोंक विनंती केल्या. लेबर पेन आनी कश्टांच्या दुख येनासच्या सर्वांक तुज्या पांया तळा समर्पण दिता. तुजी काकुळतीची ती इश्ट तांचेर खंयसय मगळा जेजू. ह्या सर्व भुरग्यांक तुज्या वेंगेंत धर. संवसाराच्या गुलामपणांत रेवड घालनाशें, माध्यमाक वेडो घालनाशें, देवसराच्या पांचांक सबणारशें, मादक द्रव्य असल्या वायट सवयांक बली जायनाशें ह्या भुरग्यांक तूं राख. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तांकां भर. ह्या भुरग्यां मारिफात कुटुंबान संतोष, वाड्यान संतोष, फिरगजेन संतोष, समाजेन संतोष हाडच्याक तूं प्रेरण लापय. आमची बाळ ती भुरगीं तुजें बाळ आनी हें बाळ त्या सुम्याक पांय तळा ह्या वेळार आमी समर्पण दिवया. एक गीत गायन करुया. जिविताचे वादळ मारता, वादळ मारता तेन्ना म्हज्या आदाराक आदाराक
आमच्या युवा जनांक समाजाचे खांबे कुटुंबात असलेल्या युवा जनांसोबत आज आम्ही काढूया. शिकाबजोडच्या युवा जनांसोबत आज काढूया. कामाच्या सुज्ञेरा युवा जनांसोबत आज काढूया. जिथे संघातीन एक शोधून असच्या युवा जनांसोबत आज काढूया. विविध जाग्यांनी वावरकन कष्टान संपडाल्या युवा जनांसोबत आज काढूया. वाईट सवयांक बली जाल्ल्या युवा जनांसोबत आज काढूया. मादक द्रव्य अमल भियोने विविध वाईट शक्तियों माध्यमाचे गुलाम विविध संबंध मरिफात दुसऱ्या जातीच्या लागी आमचे क्रिस्तांचे मोगार असून जिवीत विबाड करूंक पळयतल्या युवा जनांसोबत आज काढूया. दुसऱ्या धर्माचे फ्रेंडशिप कसल्या वळख जावन त्या फ्रेंडशिपांतल्यान भायर येवंक कश्ट दिल्या युवाक युवतींसोबत आज काढूया. सगळ्या संवसारार असले कर्ग आज उदेला. युवा जना शिकाप जोडची माध्यम मादक द्रव्य विकची असली जाल्यान मादक द्रव्य वांचत असली जाल्यान जायते पैसे खर्च करून आवय बापायन दिले शिकाप थोड्याच घडयाच्या सुखा खातीर व्यर्थ केले आज आमकां आयकूंक वाचूंक मेळटा. असले सर्वांक या पवित्र आत्म्याच्या येण्याच्या परबेच्या दिसा त्यांच्या पांयतळा जमयाच्या पांयतळा दवरया. पवित्र आत्मा अभिषिक्त करून तांकां तो पवित्र आत्मा या वाईट सत्य जावन तांकां भायर काडून दी. आमच्या हात येवकरिस्ताच्या जेजूच्या समर्थ दवरया आणि उडास काडया आमच्या सर्व जनांचो सकड आमचे हात मुखार धरया. सक्रामेंताच्या कुशीत दवरया. आमच्या कुटुंबात असलेल्या युवा जनांचो उडास काडया. फिरगायच्या युवा जनांचो उडास काडूया. विविध सत्तेत बली जाल्ल्या युवा जनांचो उडास काडून तांचे पासून माग्या मोगळा जेजू तू आमचो एकलो मोग करताय. युवा जन जावन आसा मुखले फुडारी युवा प्राय जावन आसा चंचल मनोभावाची वाईट वडण्यांक बली जावची आणि या मारिफा जिवीत पिड्ड्यार करची. मादक व्यसन मादक द्रव्य असल्या संगतीक बली जावन लिव्हिंग रिलेशनशिप असल्या बली जावन वद्दाडच्या वाईट फ्रेंडशिप करून दुसऱ्या जातीच्या मध्ये फ्रेंडशिप करून जीवच्या सर्व युवा तुझ्या पांयतळा या वेळा समर्पण दिता हांव. तांकां तुझ्या हातांत घे मोगळा जेजू. तुझ्या पवित्र अमलीक रक्तान तांचे ते असले ते मेळे पोवनो ताचे गाय ते धुवन नितळ कर. कितें सांगाती सोदचेल्यांक बरी जी सांगाती बऱ्या फुडाराच्या वाटेन आसल्यांक बरो फुडार बोवो जावच्याक कामाच्या सोदनेर आसतल्यांक काम मेळच्याक इस्रायल इशीन विविध गांवांनी कश्टांत संपडाल्ल्या युवा जनांक दुबय कतार असले गांवांनी आसत बैल्या गांवांत कश्टांत संपडाल्ल्या सर युवा जनांक तुज्या पांयतळ्या वरां दवरता. तुझ्या पवित्र आत्म्याची सकत वळाशी कर. सदाचो पवित्र आत्मो ह्या सर युवा जनांचेर वाळोवन तांचे ते आसले सर बरें पोवन बरें जावच्याक वायट नाश करून भस्मून उडोवप सताच्या वाटेन सोमकोन तूं कृपेन बर. तुझ्या शुभाम आशिर्वादांनी तांकां तूं तुझ्या उजव्या हातांत घाल. Adaya
मोआबाच्या शेतांत वावराडी जावन विंचलेल्या सर याजाक धार्मीक भावा भयणींक ह्या वेळार जेजूच्या पांयतळा दवरया. आमच्या फिरगेजीच्या सर्व याजाकांक धार्मीक भयणींक बाबा भयणी सर्वांक सोम्याच्या पांयतळा समर्पण दित आसतना सोम्याचे मिसाव करूंक ह्योच्या अडकळींचेर जैत व्हरूंक तो सोमी आधार दिवन दी. विद्या संस्थे ह्या फिरगेजीन जायते आसात. ह्या विद्या संस्थांत वावरू सेवा दिवच्या सर याजाक धार्मिकांचो सर शिक्षकांचो शिक्षकेतर वर्गाच्या सर संध्यांचो उडास काडुया, वावरेड्यांचो उडास काडुया. सोम्याच्या पांयतळा समर्पण दिवया. याजाक धार्मिका आपले कुटाम सगळे सांडून क्रिस्ता खातीर सेवा घेवंक न्ही बघा सेवा दिवंक सोम्याच्या उतरा मारिफात प्रेरीत जावन मागून बसवण्यो करून जियेत आसतना सर्व धार्मीक भावा भयणीक सोम्याच्या पांयतळा ह्या वेळार समर्पण दिवया. मोगाळ भावा भयणी एक घडी बरें उबी रावया. आमच्या सर्व याजाकांचो शिश्टांचो धार्मीक भावा भयणी उडास काडया. आमच्या मोतींत आमच्या फिरगज कुटुंबांत फिरगजेंत वावर सेवा आमच्या जिवितांत धार्मीक भाव भयणी याजाक आयल्यात. तांचो प्रभाव आमच्या जिवितांत जायते फावटी पडला आनी ह्या प्रभावा मारिफात आमच्या जिवितांत बरेंपण जाला. ह्या सर्वांचो उडास काडनो तांकां सोम्याच्या पांयतळा दवरता आसतना एक घडी पर आमी दिमी घालया. मागलेल्यान स्वामी उडास काडया. ह्या जागा धार्मीक भावा सुद्दां आमी मागया. दोनी आमच्या हात आमी उक्ते दवरया. धार्मीक भाव भयणी आसात. तुझ्या पांयतळा तांकां दवरता आसतना तुझ्या उजव्या हातान तांकां उखलून धर. चुकोवन पडटा आसतना तांकां तूं धैर्यान भर. तुजे तावन पयस वचूंक ओडणे वयता आसतना त्या ओडणे तावन तांकां सुटका फावो कर. सर्व याजाक धार्मीक भाव भयणींनी ताणें दिली बसावणी ताणें केल्यो आंगवण्यो मोतींत उगडास दवरून तुज्या महिमे खातीर हे सकड करता म्हळ्यार उडासान दवरच्याक तूं तांकां सक्तेन भर. वायट सक्ते तावन वायट अडकळे तावन देवसराच्या पासां तावन सुटोवन सोड. तुज्या अमोलीक रक्तान ताचे हरी एक विश्वे तूं धुवन नितळ कर. पिडा शिडा कश्ट बेजाराय निरासपण तावन एकसूरपणा तावन तूं तांकां काडून सोड. आनी हे सकड जिवितांत येता आसतना ते सोसून वरच्याक तुज्या पवित्र आत्म्याची सकत तूं दी. तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजवाड तूं फावो कर. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या धैर्य तूं दी. तुज्या पवित्र आत्म्याचे बळ तांकां फावो कर. आनी अशें तुजें मिसांव ह्या फिरगजेंत मात्र सगळ्या संवसारार विस्तारावची सकत आनी कृपा तूं फावो कर. अशें तुवें दिल्लें मिसांव संवसाराच्या पंथांत पावोवच्याक तूं तांकां सक्तेन आनी धैर्यान बर. आमच्या याजाक धार्मिकांक सोम्याच्या पांयतळा दवर गीत गायन करुया. Solo Gesù समर्पिता तुझे सरा उसेका सदा सोकन ताचे पात्य ताचे सया जियेता सर्व सामदिता सर्व सामदिता सर्व संगीता
खासदारी जोड्यांचो उडास काडुया. सर्व खासदारी जोड्यांक जेजूच्या पांयतळा ह्या वेळार आमी दवरया. भुरग्याचे देणे आशिल्ल्या लालेतेल्यांक कुटुंबा जिवितांत खासदारी जिवितांत फूट येवन एकामेका भोगसनाच्या स्पिरितान जियेनांतल्यान उडास काडुया. प्रत्येक रितीन पयल्या सुवातेर ल्हान संगतीक झगडचें आनी ह्या मारिफात कुटुंबां देसवाड करच्या सर्व खासदारी जोड्यांक जेजूच्या पांयतळा समर्पण दिवया. ह्या पेंतकोस्ताच्या परबेच्या दिसा तो पवित्र आत्म्याची सगत ह्या कुटुंबाचेर वाळाशें आनी कुटुंबांत तो पवित्र आत्मो येवन ताचें लग्न जिवीत सुफळ्यान सोंपोवंक त्या लग्न जिवितांत आसले ते एकामेका आशिल्लो अविश्वास तो पयस वचोन विश्वासपणान जियोवंक धुपा पयस वचोन मारेकार देवसार तो पयस वचोन एकामेका फातीन जियोवच्याक कुटुंबांत आसल्या भुरगीं आवय बापय भाव घोव बायला पती पतीन सकड सांगाता मेळोन कुटुंबांत संतोष राज करच्या खातीर ह्या सगळ्यांक समेच्या पांयतळा ह्या वेळार आमी दवरया. मोगळा जेजू खासदारी जिवीत जोडल्या सर्वांक तुज्या पांयतळा ह्या वेळार समर्पण दिता हांव. म्हज्या लग्ना जिवितांत कितेंच उणें जायनाशें. ताच्या लग्न जिवितांत जड फूट आयल्या तर ती फूट सारकी जावच्याक एकामेकाक समजून घेवन जियोवच्याक लग्नाच्या दिसा दिल्ली भास सुखान दुखान पिडेन भलायकेंत विश्वास रावतले एकामेकाचो मोग करतलो मनान लेखतले म्हणले भास ती फाळच्याक तांकां तूं कृपा दी. भुरग्यांनी वडिलांक काल जावंक आनी वडिलांनी भुरग्यांचो मोग करूंक आनी एकूटां म्हणल्यार संबंधान जियोवच्याक तांचे थंय आसलो दुबाव तूं पयस कर. दुबाव म्हणलो देवसार कुटुंबांतावन भायर घाल लग्ना जिवितांतावन भायर घाल आनी अशें ताचें लग्ना जिवीत संतोश भरीत दादोसकायचें कर म्हूण तुजे लागीं मागता हांव. सगळो जेजू समर्पिता ताच्या पांयां सरपरता लौकीक कुशालाय सांगता कांगे सोम्या आमच्या हात उबारया सर्व सांग दिता व्हडा थाळ्यान सर्व सांग दिता म्हणया सर्व सांग दिता सगळोच म्हाका नाना रितीच्या पिडेंत कश्ट केल्यांक सर्व उडास काडुया. आस्पत्रेच्या खटल्यार आसात, अनाथ आश्रमांत आसात, घरांनी आसात, माध्यमां मारिफात हे भक्ती पळोवन विक्षण करच्या हरी एकल्यांक पिडेस्त बाबा भयणींक मारेकार पिडेंत वळवळतेल्यांक कॅन्सर हार्टाची पिडा विविध समस्या वळख जाल्ल्या सर्वांक ह्या वेळार सर्वांचो उडास काडुया. आमच्या कुटुंबांत जावंक पुरो, आमच्या शेजामार जावंक पुरो, आमचे लागीं मागोवंक विसरला जावंक पुरो, म्हजी एक पिडा गूण जावचे खातीर मागा म्हणून आमकां येत आसता जायते सांगलां जावंक पुरो. तांचे सर्वांचो उडास काडुया. उतार प्रायक आसली आमची कुटुंबांत वडिलां आसात, मलगडी आसात, ताची उतार प्राय तांकां कश्टांची पण भक्त जावंक पुरो. सर्वांचो उडास काडुया. तांचे पासून ह्या वेळार आमी मागया. मोगळा जेजू नाना रितीच्या पिडेक वळख जावन निराशेंत कंगाल जाल्ल्यांक तुज्या पांयतळा ह्या वेळार आमी दवरता हांव. तुजी गुरुकरची सगत ह्या पवित्र सक्रामेंतांत हांव न्हू पिडेस कुडीचेर वाळशें कर. तुजेल्या अमलीक रगात ह्या आमच्या पिडेस भावा भयणीचेर उतार प्रायेच्या भावा भयणीचेर वाळशें करून तांचे थंय आसली ती पिडा, तांचे थंय आसली उतार प्रायर आसली तांची निराशेची बोगनां ही सकड पयस कर. विविध समस्या तांचे ते आसले ते अडखळ आसली तूं तांकां ते अडखळींतावन भायर घाल. कुटुंबाच्या सांद्यांत हांव तांकां मोग, कुटुंबाच्या सांद्यांत हांव तांकां सेवा, कुटुंबाच्या सांद्यांत हांव तांकां एकवट मेळा सो तूं कर. आनी अशें
तुझ्या सक्तेनं ती गुण जावन परत तुका अर्सूंक तुजी सुती गावंक तांकां फावो कर म्हूण मागता सर्व सांगीता जेजू सर्व सांगीता सोगलोस म्हाका सर्वनारा हांव समर्पिता सर्व सांगीता जेजू सर्व सांगीता सोगलोस म्हाका सर्वनारा हांव समर्पिता. बेंदर फिरगस कुटुंबाक जेजूच्या पांयां तळा दवरया. विगार सहायक विगार आनी हांगासर सेवा दिवच्या सर्व याजकांक फिरगस गोळी परिशद उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आयोग संचालक कोणी फिरगस आर्थिक परिषद वाड्याचे गुरकार प्रतिनिधी संघ संस्थेचे अध्यक्ष प्रतिनिधी सर्वांक जेजूच्या पांयां तळ्या वेळा दवरया. फिरगस गोळी परिषद आर्थिक परिषद फिरगस ह्या जागी सकळचा पांयां तळा दवरता आसतना वाड्यांत फिरगजेंत तांकां दिली जबाबदारी खरेपणी करच्याक तसो पवित्र आत्मो सक्तीन भरून दी. ताच्या मोतीक उजवाड दिवन दी. फिरगजेंत अभिवृद्धीची कामां जाता आसतना आतां खातो दिवन वावर करून फिरगस गोळी परिशदे फिरगस आर्थिक परिषद आनी सगळ्या संद्यांनी एकामेका सहकार दिवन आदार दिवच्या कृपा दिवन मागता आसतना विविध फिरगस कुटुंबांत बैल्या गांवांत आसात परगांवांत आसात जावं पुरो शिकपाक जावं पुरो वावराक आनी असले फिरगजेक उदार मनान दिवचे दानी आसात. फादर मुझे हे नांव नाका ह्या बऱ्या कामा खातीर म्हूण दिवचे दानी आसात. ह्या सर्वांचो एका सुत्रान उडास काडुया. सर्वांक स्वामियाच्या पांय थळा आमी दवरया. सर्वांक तो स्वामी ताच्या पवित्र आत्म्याच्या सक्ते मारिफात तांकां कृपेन ससायन बरोवन दी म्हूण मागया. सर्व सांगीता जेजू सर्व सांगीता सोगलोस ताका सर्वनारा हांव समर्पिता सर्व सांगीता जेजू सर्व सांगीता सोगलोस ताका सर्वनारा हांव समर्पिता. आमच्या परिसरांत क्रिस्तांव भाव भयणी आसात. एकामेका एकवटान माया मोगान क्रिस्तांव भाव भयणी मध्ये आणि आमचे क्रिस्तांव मध्ये संबंध बरो रुता जावच्याक तो स्वामी कृपेन भरून दी. कसले समस्ये आमच्या परिसरांत कोणाय वरवीं जायनाशे तसो पवित्र आत्मो देवों दी. त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सकड बरें जावच्याक तो स्वामी आदार दिवन दी म्हणून प्रत्येक रितीन मागया. पावनात्मने प्रिया पावनात्मने तुम्हारा वेग मारा नामवाक्य दे
आमचेच बसत आम्ही माग्या अगस्तर आम्ही इतली व्हडा संख्यान पवित्र आत्म्याच्या येण्याक तयाराई करूंक सुम्या सांगात थोडो वेळ करसूंक आयल्या आणि ही जावन आसा घडी भोव मोलादीक जेजू समोर आमी आसा पिडा शिडा शारिरीक मानसीक आत्मीक भोगनांक संबंध जाल्ली सर वावून आमी हांगासर आसा कृपेची घडी देवान आमकां हर एकल्या आपडची गुण करची घडी देवान आमकां हर एकल्या बरी भलायकी दिवची घडी सगळ्या बेज आसलो जेजू आमकां हर एकल्या विचारता बाबा भयणी हांवें तुका कितें करूंक जाय म्हूण तूं आशेताय तुका कितें जाय आतां मतीची भलायकी जाय कुडीची भलायकी जाय भोगनाची भलायकी जाय संबंधाची भलायकी जाय कितें जाय हे घडी भर मौनपणी ताचे लागीं सांगया आनी ताणें दिवची भलायकी आमी जोडया हे घडी भर मौन रावया आमच्या हात आमी उक्ते दवरया मुगळ भाव भयणो मोगान विश्वासान पातयेन भावार्थान जायती ते सामा विनवण्यो घेवन हांगासर आमी आसा हो जावन आसा वेळ कृपेस हो जावन आसा वेळ आईन आमची ते सामा आमच्या काळजाच्या अत्रेक आमची मागणी जेजू मुखार सर्गीच्या बापा लागीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन आमकां मेळची मुगळा जेजू मनशां संपूर्ण सुटका दिवचे खातीर तूं मनीस जालोय आनी आमचे मदें जियेलोय तुज्या परगडचिनी वेळार विविध रितीच्या बांदपासान रेवड आसलो रेवड घालून आसल्या साबारांक तुजे सरशी धांवून आयलीं जायत्यांक तुवें आपडलें आनी गूण केलें जायत्यांनी तुका आपडलें आनी गूण जालीं आज मतीच्या आनी कुडीच्या पिडे वरवीं कोश्टोंच्या वळवळच्या भाव भयणी हांगासर आसच्या तशेंच आमच्या घरांनी आस्पत्रेनी प्रायवंताच्या घरांनी वळवळतेल्यान तुजे समोर आमी हाडून आयल्या हांव माध्यमा मारिफात हे भक्तीभवन पळोवच्याक आनी ह्या भक्तीभवनांत वांटो घेवच्या हर एकल्या तुजे समोर आमी दवरता हांव मोगळा जेजू तूं जावन आसा हे आमचो वैज तांकां आमकां हर एकल्यांक तूं आपड तुज्या स्पर्शान तांकां आमकां हर एकल्यांक गूण कर तांची आमची सगळ्यांची पिडा शिडा सोसून व्हरूंक जाय जाल्यार सोंसणीकाय दी विपरीत पिडे वेळार कंगाल जायनासतना बाबरतान भरोशान तुजेर दिश्ट कोसूंक तुजे दिश्ट उबारूंक आमकां आदार फावो कर पिडेसाची सेवा करच्या धाकचेर नर्सांचो ह्या वेळार आमी उडास काडटा हांव त्या सर्वांचेर तुजो आदार आमी मागता प्रत्येक जावन कॅन्सर एड्स ह्या पिडेंत वळवळतल्या सर्वांक तुजी काकुळची दिश्ट घाल तांची पिडा सोसून व्हरूंक तांकां तुजो आदार दी प्रत्येक जावन वकांतल्या पिडेंत वळवळतल्यांची तुजी दया दाखय असल्या पिडेंक वकात सोदून काडच्या आमच्या वैजा मतीक उजवाड दी पिडास्तांची सेवा साकरी करतल्यांक सोंसणीकाय दी घरांत आसऱ्यांत आस्पत्रेन विविध जाग्यांनी सेवा साकरी करतल्यांक ही सेवा साकरी मोगान करूंक तांचे ते सोंसणीकाय तूं फावो कर तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन बर तांचे थंय असले तांचे थंय असली पिरांत तांचे थंय असली कावजीनी तूं काडून उडय तुज्या सक्तीन तूं बर तुज्या कृपेन तूं बर तुजेर पातयो न्हू तुज्या आदारार पातयो न्हू प्रत्येक रितीन आज आमी हे मागणी करता आसतना मोगळा जेजू आमकां हर एकल्यांक तूं सवकासाय दी तूं आमचो वैस तूं आमचें सर्वस्व जावन आसाय जेजू तुजे रगा म्हाका जिवीत दिता जेजू तुजे रगा म्हजें जिवीत बदलता जेजू तुजे रगा सोडवून दिता
म्हाका सुटकाडी जेजू तुज्या रक्तान म्हजी पातकां पुसुंका जेजू तुज्या रक्तान म्हजी वेळाक पयस तुज्या रक्तान म्हाका नवो कर जेजू तुज्या रक्तान म्हाका सुटकाडी जेजू तुज्या रक्तान म्हजी पातकां पुसुंका जेजू तुज्या रक्तान म्हजी विडाक पयस तुज्या रक्तान म्हाका नवो कर जेजू तुजे रगत म्हाका जिवीत दिता जेजू तुजे रगत म्हजे जिवीत बदलता जेजू तुजे रगत म्हाका सोडवून दिता जेजू तुजे रगत म्हजे दूख पयस करता जेजू तुजे रगत म्हाका जिवीत दिता जेजू तुजे रगत म्हजे जिवीत बदलता जेजू तुजे रगत म्हाका सोडवून दिता जेजू तुजे रगत म्हजे दूख पयस करता जुवांव सवंजेल अध्याय 14 वाक्य 20 आनी 6 पूण म्हजे नांवी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडा आसा काडटलो जुवांव सवंजेल अध्याय 14 वाक्य 16 तवळो हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सगळें सदां काळ रावतलो तोच तो स्वताचो आत्मो संवसार ताका घेवंक सकना कित्याक संवसार ताका पळयना ताका वळखायना पूण तुमी म्हाका वळखता ताका वळखतात कित्याक तुमचे संगतान तुमचे थंय तो रावता आमची जबाब जावं दी हे पवित्र आत्मे आमचेर देवून ये ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये आमच्या कश्टान वारांत ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये आमच्या बेजारायेंत ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये आमकां धैर्य दिवंक ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये आमी ताळणेचे जैत व्हरूंक ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये दिसपरतो ग्रास जोडूंक कश्ट मारता आसतना ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून आमच्या ये. दुबळी कायांत आमकां आदार दिवंक ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. आमच्या कुटुंबाचेर आनी कुटुंबांतल्या सांद्यांचेर ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. आमच्या भुरग्यांचेर ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. आमच्या युवा जनांचेर ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून आमच्या ये. प्रायवंतांचेर ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून देवाच्या ये. उतरा प्रमाणे आमी जिनी मांडून हाडूंक ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून आमचो ये. राग मसोर द्वेश पयस करूंक ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून आमच्या ये. भुरग्यांनी बरें करून शिकोवंक ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून आमी ये. बरी जिणी जियोंक ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून आमची ये. पिडा शिडा गुण जावंक ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून आमची ये. दिसपरती जिणी आदर्श करूंक ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. पवित्र आत्मो आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर वाड्याचेर इरगजेचेर पिडेस्त भावा भयणीचेर मागण्याची गरज आसल्यांचेर माध्यमा मारिफात हे मुक्ती पळोवन पळोवच्या सर्वांचेर दिवच्याक आमी मागता आसतना न्ही जावन आसा मोकळ भाव भयणीक भोवरती घडी आमी ह्या जाक तुमकां तेलाची मागणी करता आनी ह्या वेळार 2 सालांनी तुमी येवचें दोन याजक हांगासर तेलाची मागणी करता आसतना पवित्र आत्म्याची सकत आमचेर वळाशी करूंक आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन बरोवन सुम्याक परगड करून सुम्या साक्ष दिवंक बोळ आमी मागता पवित्र आत्म्याक ह्या वेळार आमी मागता आसतना एक घडी भर आमी दिमी घालया पवित्र आत्म्याचो आदार ससाय आमी मागया हांवें म्हणल्या उपरांत म्हणचें हे पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या तुका आमी आराधन करता तुका आमी आराधन करता मोकळाप दिता मोगलाप दिता आनी शरणागत जाता
तूं म्हाका सत शिकय तूं म्हाका सत शिकय जनवायेन आनी कृपेन बर जानवय आनी कुरपेन बरू म्हज्या जिविताचे म्हज्या जिविताचे सलवनेंत सलवने म्हाका जैत दी म्हाका जैत दी म्हज्या खंती दुकांत म्हज्या खंती दुकान म्हाका बुजय म्हाका बुजय म्हज्या अस्कतकायेंत म्हज्या अस्कतकाये म्हाका बोळ दी म्हाका बोल दी आनी हांवें आनी हांवें पातकान पडनाशें पातकान पडनाशें म्हाका सांबाळ म्हाका सांबाळ म्हजे हरी एक पोडणे म्हजे हरयेक पोडणे आनी सलवनी आनी सलवनी जेजूच्या पांयंतळा जेजूच्या पांयां हांवें दवरूंक हांवें दवरूंक म्हाका आदार दी म्हाका आदार दी देवाचें योजन देवाचें योजन हांवें समजूंक हांवें समजूंक म्हाका म्हाका सत शिकय सत शिकय म्हज्या पातकी सैमाचेर म्हज्या पातकी सैमाचेर कुडीच्या वडण्यांचेर कुडीच्या वडण्यांचेर मोतीच्या चिंतनांचेर मोतीच्या चिन्हांचेर काळजाच्या उतरेगांचेर अर्जाच्या अत्रेगाचेर म्हाका म्हाका ताबो दी म्हाका जागो दी म्हजे झाड कुडीचे म्हज्या कुडीचे मोतीचे मोतीचे अंतस्करणाचे अंतस्करणाचे काळजाचे काळजाचे आनी बोगनांचे आनी बगनांचे गायी गायी गुण कर गुण कर म्हाका दुखयल्ल्यांक म्हाका दुखयल्ल्या हांवें बोगसूंक हांवें बोगसूंक तांचे पासोत तांचे पासून मागूंक मागूंक आनी तांचो मोग करूंक आनी तांचो मोग करूंक कृपा दी कुरपा दी सोमिया जेजू मुखांत या जेजू मुखांतर बापा लागीं बापा लागीं वेची वाट वेची वाट म्हाका स्पश्ट कर म्हाका स्पश्ट कर आनी ताचो मोग आनी ताचो मोग आनी पाटलाव करूंक आनी पाटलाव करूंक म्हाका शिकय म्हाका शिकय देवाच्या उतराक देवाच्या उतराक म्हजें काळीज म्हजें काळीज आनी मन आनी मन उक्तें कर उक्तें कर तुज्या देण्यांनी तुज्या देण्यांनी म्हाका बर म्हाका बरो तुज्या फळांनी तुज्या फळांनी म्हाका नेटय म्हाका नेटय अशें म्हजें जिवीत अशें म्हजें जिवीत पेल्याच्या सेवेंत पेल्याच्या सेवेंत वर्सूंक करसूंक म्हाका उरपा म्हाका उरपा आनी बरें मन दी आनी बरें मन दी देवाच्या पवित्रत्म्या देवाच्या पवित्र देवाच्या पवित्रत्म्या देवाच्या पवित्र देवाच्या पवित्रत्म्या देवाच्या पवित्र तूं सोमी तू सोमी आनी जीव दातार आनी जीव दातार हांव तुका हांव तुका म्हजें म्हजें समर्पण समर्पण नव्यान करता नव्यान करता हांव तुका हांव तुका म्हजें समर्पण म्हजें समर्पण नव्यान करता नव्यान करता पवित्र स्नान पवित्र स्नान आनी तिरावणे मारिफात फिरवणे मुखांतर लाभलेले लाभलेल्या आपोवणे आपोवणे तूं जिवाळ कर तुझी वाळ कर आनी तें आनी आणि ते ते संपूर्ण एक संपूर्ण एक पावोय पावय म्हज्या पातकांची म्हज्या पातकांची हांवें दूख धरूंक हांवें दूख धरूंक आनी प्रार्थीच्या आनी प्राचिताच्या प्राचिताच्या संस्कारांत संस्कारांत तांचे बोक्साने जोडूंक जे बक्षाने मुख म्हजें काळीस जे खाळीस मन मन आनी अंतस्करण आणि अंतस्करण दैवीक दैविक कुरपेचे कृपेचे जरीक उगड जरीक दूग आनी बापाचे आनी बापाचे कुशे प्रमाणे कुशे परमाने म्हजें जिवीत म्हजे जीवित रुपीत करूंक रूपीत करूंक आदार दी आदार दी हे पवित्रत्म्या हे पवित्र आत्म्या म्हजें जिवीत म्हजे जीवित पवित्र पवित्र आनी बापाक आणि बापाक मानता तसलें मानतात असले करूंक करूंक आदार दी आदार दी अशें अशे म्हजे संवसारी पैन समतस संसारी पैन समतस सर्गींच्या राजांत सर्गींच्या राजान निरंतर निरंतर सुख भोगूंक सुख भोगूंक अवकर अवकर आमेन आमेन ती घडी बरोबर रावात पवित्र वेळ घडी मोगाळ भावा भयणीनो हांगासर ह्या जागांनी माखून जाल्ल्या उपरांत येवकारीसांतल्या जेजू सरशीन येवन जेजूक आपूण तुमच्या जाग्यार पाठिवेचें त्या नंतर समर्पणाचे मागणे आनी हिलींग मागणे उपरांत हे जाल्ल्या उपरांत हांव करतलो आनी संपूर्ण सुडका सोडवून पवित्रत्वाच्या सक्ते मारिफात आमकां वाळूंक वळाशें करूंक साथ जातलें आनी ह्या वेळार रोणी आनी पंगड ब्रदर रोणी आनी पंगड थंय गायना मारिफात पवित्र आत्म्याची सकत आमचेर वळाशी करच्याक आदार दितले आदार आनी ह्या वेळार आमी भक्तीपणी मुखार येवया 2 सालांनी येवया आनी ह्या मागणे मारिफात आमची सकड पिडा घेवन जायशें सक्तेन भरच्याक एक घडी भर पवित्र आत्म्याची ससाय आमी मागया आमचे दणदंप्या दोन्ही हात आमी वयर उबारया सदा सवत मोव आमचेर आयिल्ल्या वेळार आमी नवी सक्तेन भरतल्या जेजून म्हणली उतरां कैसर दोग वा तेग म्हज्या नांवान सांगता मेळटा
आयज आमचे मदें हांव आसा होय जेजू आमचे मदें सुमी आसा आमच्या काळजांत आसा आमच्या मुखार आसा कड्डी सांग आमच्या सुमया काळजाच्या कुंडायेंतान ताका उलो मारया हालेलुया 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 दोन सालांनी हांगासर मुखार येवचे ह्या जाग तुमकां मागणी करतात मुखार येत आसतना तुमच्या तकलेचेर हांव हात दवरता संक्रमेत आपडचे फाटी तुमच्या जाग्यार वेचचे ಆತ್ಮಶಕ್ತಿಯೇ ಹಿಡಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಹಿಡಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಆತ್ಮಶಕ್ತಿಯೇ ಹಿಡಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಹಿಡಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಸ್ವರ್ಗದಗ್ನಿಯೇ ಇಳಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಇಳಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಸ್ವರ್ಗದಗ್ನಿಯೇ ಇಳಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಇಳಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಅಪರಾಧಿಯಾಗಿ ನೋಡು ಪ್ರವಾದಿಸಬಾ ಆತ್ಮಶಕ್ತಿಯಾಗಿ ನೋಡು ಪ್ರಜ್ವಲಿಸಬಾ ಅಪರಾಧಿಯಾಗಿ ನೋಡು ಪ್ರವಾದಿಸಬಾ ಆತ್ಮಶಕ್ತಿಯಾಗಿ ನೋಡು ಪ್ರಜ್ವಲಿಸಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಆತ್ಮಶಕ್ತಿಯೇ ಇಳಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಇಳಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಸ್ವರ್ಗದಗ್ನಿಯೇ ಇಳಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಇಳಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ आम्ही ताळी भेटूया ಶತಮಾನಿನದ ಮಡಿಗೆಯುಳು ಅಗ್ನಿನಾಳದಂತೆ ಬಂದು ಇದ್ದವನೇ ಶತಮಾನಿನದ ಮಡಿಗೆಯಳು ಅಗ್ನಿನಾಳದಂತೆ ಬಂದು ಹಿಡಿದವನೇ ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಂತೆ ಬರುತ್ತಿರುವ ಬಿರುಗಾಳಿಯಂತೆ ಅಬ್ಬರಿಸುವ ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಂತೆ ಬರುತ್ತಿರುವ ಬಿರುಗಾಳಿಯಂತೆ ಅಬ್ಬರಿಸುವ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಆತ್ಮಶಕ್ತಿಯೇ ಇಳಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಇಳಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಸ್ವರ್ಗದಲ್ಲಿಯೇ ಇಳಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಇಳಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೊಯಿಸೆನ್ನ ಬಾ
ನವಶಕ್ತಿಯಿಂದ ತುಂಬಿಸೆನ್ನಮ್ಮ ಕಾಯಿರುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನವಶಕ್ತಿಯಿಂದ ತುಂಬಿಸೆನ್ನಮ್ಮ ಮಳೆಯಂತೆ ತೋಯಿಸೆನ್ನಮ್ಮ ಮಳೆಯಂತೆ ತೋಯಿಸೆನ್ನಮ್ಮ ಮಳೆಯಂತೆ ತೋಯಿಸೆನ್ನಮ್ಮ ಮಳೆಯಂತೆ ತೋಯಿಸೆನ್ನಮ್ಮ ಎಲಿಯನ ಯಾಗಗಳು ಹಿಡಿದಂತೆಯೇ ಮುಳ್ಪೊದೆಯಳು ಮೊದಲೇ ಹಿಡಿದಂತೆಯೇ ಎಲಿಯನ ಯಾಗಗಳು ಹಿಡಿದಂತೆಯೇ ಮುಳ್ಪೊದೆಯಳು ಮೋಶೆ ಮೇಲೆ ಹಿಡಿದಂತೆಯೇ ದೇಹರೂಪಗಳು ಇದು ಬೇಗ ಬಾ ಹರಿವಾಳದಂತೆ ಹರಿದು ಬಾ ದೇಹರೂಪಗಳು ಇದು ಬೇಗ ಬಾ ಹರಿವಾಳದಂತೆ ಹರಿದು ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ಮಳೆಯಂತೆ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ಮಳೆಯಂತೆ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ಮಳೆಯಂತೆ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ಆತ್ಮಶಕ್ತಿಯೇ ಇಳಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಇಳಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ಮಳೆಯಂತೆ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ಸ್ವರ್ಗದಲ್ಲಿಯೇ ಇಳಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಇಳಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಮಳೆಯಂತೆ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ಮಳೆಯಂತೆ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ಆತ್ಮನದಿಯಾಗಿ ನೋಡು ಪ್ರವಾದಿಸಬ ಆತ್ಮಶಕ್ತಿಯಾಗಿ ನೋಡು ಪ್ರಜ್ವಲಿಸಬ ಆತ್ಮನದಿಯಾಗಿ ನೋಡು ಪ್ರವಾದಿಸಬ ಆತ್ಮಶಕ್ತಿಯಾಗಿ ನೋಡು ಪ್ರಜ್ವಲಿಸಬ ಮಳೆಯಂತೆ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ಮಳೆಯಂತೆ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ಮಳೆಯಂತೆ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ಮಳೆಯಂತೆ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ಮಳೆಯಂತೆ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ಮಳೆಯಂತೆ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ಅಗ್ನಿಯೇ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ಅಗ್ನಿಯೇ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ಅಗ್ನಿಯೇ ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ಮಳೆಯಂತೆ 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 ತೋಯಿಸೆನ್ನವ ಆತ್ಮಶಕ್ತಿಯೇ ಇಳಿದು ಬೇಗ ಬಾ ಇಳಿದು ಬೇಗ ಬಾ मळयन्ते तोयसन्नभा आमच्या दोळ्यात आपल्या पवित्रात्म्याचो अनुभव करया आमचे बेदावणो सुपवित्रात्मो आमकां आवरण करना खंयच्याय रितीचें दूख जावंक पुरो तें खान हुमटून उडोवचो पवित्र तुझे काळीज पडना ही इज अ मायटी हीलर ताका सोडली तुझे जिवीत सोडली
सगळे नियंत्रण ताका सोडली जेजूकडे सांग म्हाका तू उपयोग कर यूज मी लॉर्ड जीसस Spirit of the living God, fall afresh on me. Spirit of the living God, fall afresh on me. Mold me, melt me, fill me, and use me. Spirit of the living God, fall afresh on me. Pour out your pour out your spirit, pour out your spirit on us. Jesus, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Jesus, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Spirit, move in your temple. Spirit, move my life. Spirit, move my body. Spirit, move, I am yours. Spirit, move in your temple. Spirit, move in my life. Spirit, move my body. Spirit, move, I am yours. Pour out your power, pour out your power, pour out your power on us. Jesus, pour out your power, pour out your power on us. Pour out your power, pour out your power, pour out your power on us. Jesus, Jesus, pour out your power, pour out your power,
Jesus, hallelujah. आतू बरिया हालेलुया हालेलुया वडा थाळ्या अंध कवलो मरिया ताची स्तुती करिया सुमियान आमकां पडला आमच्या मतीचे काळजाचे गायताने गुण केल्यात ताच्या मागणे वरवीं ताचे स्पिरीट आमचे ते वळाशे ताणें केला तसो मोग आमचे ते वळाशे केला आमचे ते असली सर सकत ताच्या अबली रक्तान त्या तेलाच्या माखवणे मारिफात आमकां सवकसाय सुटका दिल्या त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन आमकां भरला पवित्र आत्म्याची सगत आमकां वळाशी केल्या आनी ह्या मारिफात त्या सोमियान आमकां दिली ती ससाई कृपा ह्या वेळार प्रत्येक रितीन उडास करता आसतना एक घडी भर मोकळ भाव भयणो आमचे दोन्ही हात आमच्या तकलेचेर आमी दवरया आनी ह्या वेळार आमी उडास कडी आमच्या तकलेचे समस्ये कशी आसात तर तसो मी ह्या वेळार आमकां आपडतानी गुण करता सक्कड जानवाई ह्या आमच्या तकलेंत आसा स्ट्रोक जाल्ल्या वेळार मनीस कितें जाता म्हणलें तकलेचो स्ट्रोक जाल्ल्या वेळार कशें जातात उडासाची सकत नासतना जायते फावटी थोडी कश्ट जातात ह्या खातीर विश्व तुम्ही ह्या वेळार उडास कडिया तकलेचे समस्या आसल्यार एकले सोम्याच्या पांयथाळा दवरात गुण कर म्हूण मागा तुका खुशी आसा जाल्यार म्हाका बरें करून तुका साध्य आसा म्हणली उतरां आमी उडासा कडिया आमचे दोनी हात आमच्या खानाचेर आमी दवरया विश्व देवान आमकां दिल्लो जावन आसा जायते फावटी कान आमकां सारकी आयकनात हे कान बरें आयकूंक वायट सोडूंक जायते फावटी वायट आयकून वायट आमच्या जिवितांत उरता करूंक आमी उपाय केला तर भगसाने मागया कान आयकनात समस्या आसा दूख आसा असले समस्ये विश्व जेजूच्या पांयतळ्या वेळार समर्पण दियात दोन्ही हात तुमच्या दोळ्यांचेर दवरात दोळ्यांची दिश्ट नासतना कश्टोंचे समस्या आसले आनी हे दोळे बऱ्याक उपाय करूंक जायते फावटी वायट देखला वायट पळयलां भगसाने मागया तुम्ही दिले विश्व दोळ्याचो विश्व बऱ्याक वापरूंक तूं म्हाका आदार दी म्हूण मागया दोनी हात आमच्या तोंडाचेर आमी दवरया जीब गोडशें साकूंक आनी ही जीब आमकां जायते फावटी रूस साकोंक आदार जाता कोडू गोडशें आनी ही जीब आमकां हेरांचे मान उरोवंक जायते फावटी उपाय करूंक ना मान काडूंक आमी उपाय केला जिबे मारिफात जायत्यांक जीव विशीं मारला उडास काडया भगसाने मागया बऱ्याक वापरूंक सकत मागया तोंडा भितर आसले सक्कड समस्ये दान दूख इतर समस्ये सक्कड त्या सोम्याच्या पांयथाळा दवरया विश्व सोमी ह्या वेळार आपडून दी गुण करून दी आमचे दोन्ही हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया काळीज मोगाचें प्रतीक काळजागात जावचे हार्ट अटॅक जायते समस्ये काळजाचे जायते युवा जन जायतीं भुरगीं जायतीं जाणां आज तरुण हार्ट अटॅकांत मरण पावतात हार्टाची समस्या आसा तर सोम्या लागीं मागा सोम्या तुका खुशी आसा तर तुज्यान म्हाका गुण करूंक साध्य आसा तो सोमी ह्या वेळार आपडता गुण करता काळजाची समस्या सकट तो आपडटा
आमचे दोन्ही हात पोटाचेर आमी दवरया. सण्ण करुळू दोड्ड करुळू पोटांत भितर जायते काम करता. पोटकांनी पोटान दूख, पोटाचे समस्ये, असले समस्येक वळख जावन जायते बॉडी जेवण रुसना, जीर्ण सारखे जायना, समस्येंत वळवळतात. तर हे विश्व जेजूच्या पांयतळा दवन सोडा. जेजू तुका खुशी तर तुज्यान म्हाका बरें करूंक जाता. पेंगडा सकडले सकड विश्वे उडास साडया. कसले समस्या आसात हे सकड विश्व्यांत हर एक विश्वे जेजून आमकां दिल्ले जावन आसा. हे सकड विश्वे बऱ्याक वापरल्यात की वायटाक वापरल्यात की उडास काडया. पेंगडा सकले सकड विश्वे जेजूच्या पांयतळा आमी दवरया. गांठी दूख, दोंपार दूख ही सकड आसा. जायते फावटी सोलोंक कश्ट जाता, पांयांक बळ ना, पांयाच्यो गांठी दुखी हे समस्या आसा. तर जेजूच्या पांयतळा जेजू सांगया सोम्या तुज्यान म्हाका गूण करूंक साध्य आसा. उजव्याक आनी दाव्याक आसले जेका आमी स्वात धरया. वो सुचायता संबंध, कुटुंबांत संबंध, वाड्यांत संबंध, फिरगजेन संबंध, आमच्या भावा भयणी मध्ये संबंध, संबंध आमचो तुटला तर कुटुंबांत. उजव्या दाव्याक म्हजे भाव आनी भयण म्हणले चिंता आठवया. एक घडी तांचे कोण म्हज्या उजव्याक आसा, कोण म्हज्या दाव्याक आसा म्हूण पळयव्या. एक हांसो दिवया ओडना. उजव्याक आनी दाव्याक आसल्या बसत मागा. जायते फावटी आमी इगर्जी घेता म्हणजे उजव्या कोण आसा दाव्या कोण आसा म्हणून तुसना पाटी येत आसतना तुज्या सरशीन हांव बसुल्लो म्हणटा आसतना वय गी तूं गी म्हाका कळोना म्हणटात. देखून आज जालें तशें जावचें नाका. उजव्या दाव्या कोण आसा पळया, तांचे बसत मागया. आमचे संबंध कुटुंबांत घट जावच्या खातीर मागया. आमच्या ल्हानपणांत हांव न्हू घडीत उडास काडया. ल्हान भुरगीं आसतना जावं पुरो कुटुंबांत मोग मेळोवंक ना. केदाळाई गाळी शिराप कुटुंबाच्या वडिलांत हांव कुटुंबाच्या साजांत आवय बापूयत हांव मोगांत वंचीत जावन जावं पुरो ल्हान आसतना आवय बापूय सरली देवादीन जाली आनी आवय बापूय कोण म्हणलें कळीत नासतना मोग मेळनासतना जियेल्ले आसात तर उडासाड्या. ल्हान आसतना ल्हान भुरग्याक नेमतुल्या भुरग्याक कोणाच्या हातीन दिवन आजयेच्या हातीन दिवन परगांव वावरा खातीर गेली आनी ह्या मारी बात आवय बापूय कोण म्हणलें समजोंक कश्ट जाल्ले न्हिदूक आसा तर उडासाड्या. वडवळ जावन येत आसतना घरांत दोगां जाणां भुरगीं तेगा जाणां भुरगीं आसतना म्हाका उणो वांटो आनी एकल्या चड वांटो म्हजो मोग करूंक ना ताका दिलें म्हाका दिवंक ना असल्या दुखींत आसात तर सोम्याक समोर दवरा. पवित्रात्म येता तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. पवित्रात्म येता तवळ तुमकां धैर्य मेळटलें आनी पवित्रात्म जो येता तवळ तुमी हांव क्रिस्त सोडवणदार म्हणलें सगळ्या संवसारा परगट करून साध्य जातलें. तुमचे दूख संतोषान बदलतले आनी हें सगळें पवित्रात्म्याच्या सत्तेन साध्य आसा. वडवळ जावन इस्कोलाक वयता आसतना फस्ट सुरवेच्या दिसा इस्कोलाक रडोन गेल्ले दीस उडास काडया. इस्कोला वचून टिचर आनी मेळ्ळें केलां पाटी वच म्हूण धाडिल्लो उडास रडोवन पाटी आयिल्ले ती घडी उडास काडया. आनी घरा आयिल्ल्या वेळार 2 मार ताच्या वयर पडुल्ले उडास काडया. इस्कोलांत टिचरांचे क्लासींत
ನೀನು ಯಾವಾಗಲೂ ದಡ್ಡ मुळ्ळे आणि असे दूख भोगली घडयो उडास कडया थोडेपणी पोईल जाऊन त्यात क्लासीन परतून परतून बसून मंड्या कितले रिगेल्या री लेक्का गणिता सायन्स गंचे रिगा नासतना म्हाका इस्कोल वचूं नाका म्हणून घरा इल्ली दीस उडास कडया वाडावळ जाता आसतना म्हाका कन्नड मिडियम नाका इंग्लीश मिडियम जा इंग्लीश मिडियम ना कन्नड मिडियम जोगोड नाकरेक खंयच्याय एका मिडियमांत वचून पडले उडास कडया आणि थंयसर मुजागी पयले आनीक फर्स्ट रँक फर्स्ट क्लासीन काडटा आसतना म्हाका इल्लो जाल्लो मोसूर उडास कडया आनी घरा वचून आवय बापाय सांगलें ताणें मुजागी चड मार्क्स काडल्यात म्हाका मुखार हें वचून ना इस्कोलान टिचर तशी करता अशें हे सकड बेजाराचे घडयो उडास कडया वाडोवन आयलें हांव फेस्तां परपे वेळार तेंच वस्तूर सकडांनी बरें वस्तूर घालता म्हाका पोरनेंत वस्तूर नवें दिवंक ना हातूंत हांव न्हू मतींत दूख आसलें उडास कडया वाडावळ जावन येत आसतना फुडार बेस विंचून काडूंक कश्टांची जाता आसतना जी संगाती बरो संगातीन बरी या वायट या आमाली या केदाळ्या गाळी शिराप या घरांत आवाजत बोबत असली दुखयची घडीता आसा तर उडास कडया निमाणे स्त्री जाल्यार ओपसून दिता आसतना गळयली दुकां जिवितांत आमच्या दुखाची घडी कसली ही ह्या वेळार मोती खडया जावंक पुरो कुटुंबांत आवय या बापय मरण पावली दुखाची घडी ती सोसूंक जायनासली घडी ह्या परिक्षेंत पयली जाल्ली घडी ती दुखाची घडी कसली घडी ती उडास कडया आनी सोम्याच्या पांयार समर्प दिव्या सकड घडयो काळजा मोजा ये काळजा मोजा सोम्याचे आजच तू ये रावून तू ये मोजा काळजा सोम्याचे परत एक पटी घेऊया काळजा मोजा सगळी खंडीत जावन आमच्या काळजांत रावूंक येता काळजा मोजा हे काळजा मोजा सोम्याचे आज तू ये रावून तू ये मोजा काळजा सुम्यान म्हळा मागा तुम्ही घेतल्या सोदा तुमकां मेळटलें बड्या उक्तें जातलें दुकां गळोवन माग सोमी दिता म्हणसर माग ताचो हात सोडिनासतना माग बोर्ता बरीत कंतार कण्णीरिंद ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು खंडीत आमची तू कांपूसून काडसो जेजू हे युकरिस्तांत आसा मोगाळ भाव भयणो आमची दूख संतसान बदलसलो जेजू आसा विश्वास ताचेर आमी दवरूंक जाय तुमी वचोंक सोदतात की
जेजून शिसा लागी विसरल्या वेळार सोमिया आमी कोणा लागीं वचूं तुजेर आसात उतरां सास तुजे लागीं आसात उतरां सासीक जिविताची म्हणले उतरां मारिफात तूं जावन आसा सत तूं जावन आसा वाट तूं जावन आसा जिवीत म्हळ्यार उतरां मारिफात वाट सत आनी जिवीत दाखोवचो सोमी ह्या येवकरिस्तांत खरेपणी आजार आसा मोगाळ भावा भयणीनो आमची वाट चुकोवन वेत आसतना जिविताच्या पैनार वाट दाखोवचो सोमी आसा सत कितें म्हणलें जाणा जावं कश्ट जाता आसतना तो सोमी सताच्या वाटेन आमकां चलोवन व्हरता जिवितांत निरास बगोवन जीवघात करया म्हणलें चिंतपांत येत आसतना सोमी धरता सोंपोवंक ना तुजें जिवीत हांव वाट हांव सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात तुवें सोंपोवंक जाय म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय तुवें बापा सरशी वचोंक जायना म्हणल्यार उतरान आमकां धैर्य दिवचो सोमी या आल्तारीर करोचो जरासा जिवितांत निराशेची मोडां येत आसतना जिवितांत चिंतलें कितेंच मेळनातल्या वेळार कोणा सरशी वच या म्हूण म्हणत आसतना फलाण्या मनशान वच थंयसर एकलो आसा कुर्सार उमकळटलो 3 किल्यांनी उमकळटलो आसा ताचे समकर राव म्हणून सांगता आसतना दुखां गळोवन धांवून येवन ताचे लागीं मागल्या वेळार ताणें फावो केल्लीं गडीत आमच्या जिवितांत आसात तर आमचे हात आमी उबारया दोळे धांकी आनी हात उबारी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आमच्या कुटुंबांत निराशेची मोडां येत आसतना कोणेंच सांडलें म्हणून बगता आसतना सोम्या लागीं येवन मागलें मेळिल्लीं आसा तर हात उबारा दोळे धांकून हात उबारा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. वय मोगाळ भाव भयणीनो ही रात जागरणेची रात थोडेच घंटे 4 घंटे आणि आमी खंडीत जावन बागी जावन आसा दिसा 24 वरां आसात आणि ह्या 24 वरांत 20 वरां वडगी 4 वडां वड आमी विसवून केल्या आमकां कोण मुख्य प्रमुख म्हणली विसवून आमी केल्या आमी बागी सोमिया सांगात आराधनांत करशिल्लो वेळ केदीच निर्फळ जायना बगार कुरपा जोडून घेवचो वेळ म्हणून आमी समजल्या आनी त्या खातीर आमी आयल्या प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. कोणाय की हो वेळ व्यर्थ केल्लो म्हणल्यार बघता जाल्यार हात वयर करा भूक लागता की कोणाकी भूक लागता की हांवें दनपारां जेवंक ना उपास आज फुल्ल उदक पिवना उडोल मातांक घेवन मात उदक पियेल्लो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आनी इतलो वेळ उलयचे तर सकत तेच येवकरिस्तांत मेळ्ळी जावन आसा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. कांय जायना तकली गोवाना पडनात कांय जायना आमची फातयेनी देवाचेर आसूंक जाय जागरणेची रात पवित्र आत्म्यान बरची रात हे गीत गायन केल्ल्या उपरांत हिलिंग प्रेयर हांव करता ह्या वेळार आमी दिमी घालूंक आसा आतां एक घडी भर आमी उबी रावया एक गीत गायन करता आमी ताचे उपरांत
एक दोगा तिगांक कोणाकी टेस्टमनी दिवंक आसा तर मुखार येवेत. आनी ह्या इतल्या वेळार तुमकां भोगलें उसारूंक 2 मिनटां मात्र चड ना अवकाश आसा. कोणाकी उसारूंक आसा तर बियेजे म्हणून ना जेजूच्या नांवान तुमी मुखार येवचें आनी सांगचें तुमकां कितें भोगलें म्हणून. व्हडलें सरमोव दिवचें म्हणून ना पदरापान तेमच्या बरें आमी कितें भोगलें कितें जालें म्हणून सांगयत तुमकां एक अवकाश आसा. आमी आमच्या स्वामी जेजूच्या आश्रयांत आसा. स्वाम्याक आमी बासवणी करया. स्वामी हांव भियोसना तूं म्हज्या सांगात आसतना. परमोन देवा तुझ्या हांव सदा जियेता. पदवेदार देवा तुझ्या सावळी हांव थंय वस्ती करता. सांगात म्हणून गावया. परमोन देवा तुझ्या हांव सदा जियेता. पदवेदार देवा तुझ्या सावळी आमच्या भोंवतणी कितलेशीं मरणां घडिल्ल्यांत, काल घडिल्ल्यांत, आज घडिल्ल्यांत. पूण जिवीत दिवस समी ताणें आमकां व्हरतें बाग हो केला. ह्या सोबीत जेजूक पळोवंक आमी ताका अर्गां दिवया, ताका महिमा दिवया. हजारांनी मरणां सांभळटाना हजार मोजे खुशी मोल पडताना काय की मोडा भोवती भेस्तायताना मोलाच्या पाशां कळवताना हांव बियो
उडा ताळ्यान ताळयो पिट्या जोर आवाज घट्ट ऐकना Jesus. ओके एक घडी भर बसात कोणाक मुखार येवन टेस्टमनी दिवंक या कितें बरें जालें सांगूंक जाय जाल्यार दोगां जाणां तिगां जाणां उकास आसा 2 मिनटां आसची रप्पोटाची कोणाक सांगू का हां ओके आज दनपारां आमी घरा उरयले हांव आनी म्हजो न्हवरो कॅल्विन आमी घरा कितले मागणे केल्यार पावना त्या सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दोगांयनी वसाचे सद्दां वसाचे आनी मागणें करीचे 1 घंटो म्हणी आमी स्पेंड करीचे म्हळें पूण आमकां अवकाश मेळना म्हणल्यार बरें जाता जायना आमच्या राटवळींनी हे 7 दिनां म्हणलें बोगापी आयलें त्या वेळार आमी म्हळें जेजू एक सुरो बसून आसा आमकां राखून आसा ही आमी उलयलीं उतरां पूण आज हे 4 घंटे 5 मिनटां बरी भोगलें म्हाका ते पवित्र आत्म्याची सकत पवित्र आत्म्याच्या विशयांत आसली ते शिकोवण पाद्र्याबान दिल्ली आमी कितले आनीक वांजेल वासी जाय बायबल वासी जाय म्हणलें बोगाप म्हाका आयलें आनी एक म्हाका भोगलें कितलें हांव चिडकोन रावता म्हज्या जेजू संगी तितलें तो म्हाका लागीं करता आनी हांव ताका सोडूंक गेल्यार तो म्हाका सोडचो ना आनी म्हजें कुटाम सांडूंक घालचो ना कितले कश्ट आयल्यात कितले अनवर आयल्यान पूण आसलो म्हजे संगी म्हजो जेजू मात्र म्हणलें आज म्हाका खात्री जालें प्रेज द लॉर्ड म्हणून प्रेज द लॉर्ड म्हणून प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द सांगात म्हणजे प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. अळ्यो पेटया आमच्या भयणीक तिचें थंय जाल्लें बरें पळोवन तिणें धैर्यान सांगलें सोबियान केल्लें बरें पळोवन जायते फावटी आमकां सांगूंक मुखार येवंक उपगोवन बगता आनी जर तर आमी सांगता आमकां आमच्या जिविताक तातूंत हांव प्रेरण जोडूंक एक अवकाश जावन आसा कोणी आसात आनी कोणी तो कितें म्हणटा वो कितें म्हणटा म्हणे जें म्हणना तुमी कोणी सांगू का आज न्ही पूण एका थोड्या दिसां आदीं हांव एक 40 दीस करेजमांत भक्तीपणान करशीचे म्हणून हांव आशेवन आसलो आनी बायबल कन्वेन्शनांत पाद्रेबान सांगल्लो एक वर्ड म्हज्या काळजाक नाटवलो तुमी मागल्यार जेजू कडेन मागल्यार जेजू म्हाका पळोवंक फावो कर जेजूक म्हाका अनुभव करूंक म्हाका फावो कर म्हूण तुमी मागल्यार पुरो त्याच दीस हांवें मागल्लें जेजू म्हाका तुका भोगूंक तुका अनुभव करूंक म्हाका फावो कर त्या दीस विसरल्लें हांव करेजमाच्या 11च्या 2 हप्त्यांनी हांव चिंतलो म्हणजे थंय कालंगी एक बदलावन जाता कितेंगी जाता म्हाका कसलोगी अनुभव जाता म्हजे भितर सडनली म्हाका एक भलायकी केल्लीशी म्हजी कोसळ्ळी बरी म्हाका भोगलें तरी की हांवें सोमया सांगात घट्ट धरलो आनी सांगलें सोमया तुजें हाजरपण दाखय आनी हांव आनी पाद्र्याब सिद्धघट्ट रितीर करनासल्या ऑल ऑफ सडनली म्हाका थंयसर येवकारीस घेतना म्हजें तोंड सगळें गोड जावंक सुरू जालें आनी हांवें चिंतलें भोवशें कांय म्हजे भितर कांय उणेपण बदलावन कांय गुत्तना म्हाका चिंतलें गोत रावलो आनी कडेन रितीर गेलो तोंड गोडशें जालें आखरी एक निमानो शुक्रार म्हज्या फिरगजेंत थंयसर ते निमान सक्रामेंताचे त्या निमाण्या शुक्रारा दीस जावचें तें संस्कार आसा त्या दीस पवित्र मिसाचें बलिदान ना पूण थंयसर उमो आसा ताच्या उपरांत येवकारीस आसा हांव कंतारां गायन कोयर करनासलो आनी कुमगाराच्या वेळार थंयसर एक बरेंशें कंतार आसलें जशें मेरू उदकाक तान येता त्या कंताराच्या भितर हांव इतलो रिगलो की हांव तांदूंच आसा म्हणलें बरें बगलें आनी ऑल ऑफ सडनली कुमगार दिवचें पुरो आखेर जालें आनी हांव पळयता कोणी कुमगाराक वचनात आनी त्या दीस म्हाका बगलें हांव कुमगाराक गेलां की ना एक फावटी गेल्लो उडासा हांवें उडास केलो आनी त्या वेळार पाद्र्याब थंयसर सिबोरियम नितळ करून पुरा तें करतलो
हांवें परतून फास्ट रिकॉल केलें पळय तेन्ना म्हाका उडास येयलो. हांवें कुर्साक उमो दिवंक मात्र गेल्लो. तक्षण म्हाका उडासाक येयलो म्हजें तोंड कित्याक आज गोडशें जायना. आनी सांगलें सोम्या भौशा हांवें काण घेवना तुका. म्हणलें हांव धांवलो पाद्र्या तेणें वेतलो तिशीन. हांवें एक सिग्नल केली, हांवें आपयलें. तक्षण येवन एक येवकरीस म्हज्या तोंडार दिलो. फाटीं गेलो दिंबेर पडून मागणें केलें. तक्षण म्हजें तोंड सगळें गोड जालें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. ताळयो बेटा. येस. आता निमाणे अभी समर्पणाच्या मागण्या कोणाकी सांगूंक नाने दिमी गेले आमी. आमचे हात आमी उक्ते दवरया. दोळे धांकया. बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक त्रिएक देवाक मोतींतल्या चिंतनांनी काळजांतल्या बोगनांनी तुमच्या काळजांतल्या सिंटिमेंटांनी महिमा दिया. वय बापा तुका हांव वळखता. म्हज्या देवा, खऱ्या देवा, निजा देवा तुका हांव अर्गां दिता. तुज्या पुता जेजू थंय हांव तुका वळखता. वय बापा हांव तुका सत म्हणटा. तूं म्हजो रचणार म्हणनो, तूं म्हजो पोसणार म्हणनो, तूं म्हजो जीवदातार म्हण, तूं म्हजो बुजवणदार म्हणनो, तूं म्हजो काकुळदार नितीदार म्हण, तूं म्हजो आदार म्हणनो. वय बापा ह्या वेळार हांव सत म्हणटा. वय जेजू तुका हांव सत म्हणटा. म्हजो सोमी सोडवणदार म्हण हांव सत म्हणटा. तूंच म्हजो खरो नीज गवळी म्हण हांव सत म्हणटा. पवित्र आत्म्या पारकलिता जेजून बसायलो मजतदार तुंचो, जिने सांगाती तुंचो, धैर्य दिवचो तुंचो, आदार दिवचो तुंचो, म्हाका सतान चलोवचो तुंचो, म्हाका नितीन चलोवचो तुंचो, दैवीक उजवाडान चलोवचो तुंचो म्हणून हांव सत म्हणटा. वस्तू भावार्थ ह्या घडये आमी उसारून तुमची बोगना, तुमची सिंती मानता, तुमच्या भावार्थाची उसारणी जेजू मुखार मौनपुनी करात. देवाची तुवें आनी हांवें कितली स्तुती केल्यार उणी म्हणून जायना. कितली आमी ताची स्तुती करता तितली ताची महिमा प्रगट जाता. आनी कितली आमी ताका महिमा दिता तितली आशिर्वाद आमी जोडून घेता. देखून भावा भयणीनो सगळ्या मनान, सगळ्या काळजान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या सक्तेन, सगळो दीस आनी रात म्हणले बरी हर एक घडये, हर एक वेळार ताका आमी उगोळसिताव तर तोच एक निज देव, खरो देव, बरो देव म्हणून आमी स्वीकार करता. तर सगळ्या मुखार त्या निजा देवा वळखता. तोच आमचो सोमी सोडवणदार म्हणून आमी साक्ष दिता. तर आज आमी आशिल्ली सर आशिर्वादां आमी जोडतले. आशिर्वादी जातलें तुजें जिवीत, आशिर्वाद जातलें तुजें कुटुंब, आशिर्वादी जातलीं तुजीं भुरगीं, आशिर्वाद जातलीं तुजी सर गोरवां, ह्या पसुले सर मन जाती, आशिर्वाद जातल्यो गांवांत वा परगांवांत खंय गेल्यार आशिर्वाद हितून जातलोय. हर एका तुज्या कामांत, वावरांत मात्र न्ही, सर्वेस्पर एका निजा देवा वळखून ताचे उतार स्वीकार करून ताका सत म्हणटा. तर तूं जातलोय मस्तक, तूं जातलोय मुखेली, तूं जातलोय फुडारी. हेरांक देवा सरशी हाडूंक देवान विस्तलो सेवाक देखून बापाक वळखा, पुताक सत म्हणा आनी पवित्र आत्म्याक आपणाया. देवाचे उतार स्वीकार करा. त्या वरवीं जिवीत शांतीचे, समाधानाचे, मोगाचे, मैपासाचे, दयाळाचे, सुस्निकायचे, संतोषाचे, काकुळतीचे, वर्त्या आशिर्वादांनी, देणी आनी फळांनी भरलेले जिवीत तुझे आनी आमचे जातले. पयलो उपादेश सांगता. तुज्या खऱ्या निजा देवा सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या सक्तेन आराधन कर, स्तुती कर, ताची वाखाणणी कर, ताका उणसू पार. आनी देव कितें करता म्हणलें समजून घे. आकाशाची दारां तो उक्ती करतलो, मळपाची दारां तो उक्ती करतलो. आनी तुजेर, तुज्या कुटुंबाचेर, तुज्या घराण्याचेर, तुज्या भुरग्यांचेर, तुज्या वावराचेर, तुज्या सर पसल्या मनजातीचेर, तुज्या साकोळेचेर,
तुवें केल्ल्या सर कृश्याचेर तुवें करच्या हर एका वावराचेर कामाचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो देखून ह्या घडये सर्वेस्पराची आमी आराधन करता आसतना सर्वेस्पराचें नाम आमी वाखनता आसतना आमकां दिल्या देणी आमारी फाद देवाक आमी महिमा दिन फावो हे जेजू तूं म्हाका जाय खरेंच तूं म्हाका एकलोच जाय ह्या संवसारांत तूंच म्हाका जाय तुजे विणे हांव कांयच न्ही ओय जेजू तुजे विणे हांव कांयच न्ही तुजे विणे कितेंच करूंक हांव सकना कित्याक तूं दाखवाल आनी हांव तुजो पांटो कित्याक तूं म्हजो देव आनी हांव तुजी रचना कित्याक तूं म्हजो श्रेश्ठ गोळी हांव तुजी शेळी तूंच म्हजो शिक्षक म्हजो गुरू आनी हांव तुज्या पांया दळाचो तुजो सेवक तूंच म्हजो बापूय आनी हांव तुजो पूत तूंच म्हजें सर्वस्व तूंच संपूर्ण आनी तूंच सर देण्यांनी भरलेलो तूंच एकलोच निश्कळंक तूंच एकलोच पवित्र तूं एकलोच मोगान भरलेलो तूं एकलोच विश्वासी इश्ट वय जेजू तुजे तावन हांव जिवीत आशेता तुका सत म्हणून म्हज्या काळजांत जिवीत जोडूंक हांव आशेता तुका सत म्हणलेल्या वरी म्हज्या काळजांत जिविताची जर माळोवंक आनी वाळोवंक आनी सदांकाळ जिविताची जर जावन हेरांक ती पावोवंक म्हज्या काळजांत तूं येवन रावोवंक हांव खुशी व्हरता काळजांत म्हज्या ये जेजू काळजांत म्हज्या बिडार कर जेजू सदांच म्हणजे सांगता राव जेजू तूंच म्हाका राखून सांबाळून व्हर जेजू तुजे विणे हांव कांयच करूंक सकना म्हणलें जावं जाना देखून म्हाका भितर नितळ कर जेजू म्हजें काळीज नितळ कर मन नितळ कर म्हजें सर्वस्व नितळ कर म्हजो आत्मो पवित्र कर नितळ कर म्हजे थंय येवन तूं बिडार कर जेजू दुसरें हांव कांयच विचारिना तूं म्हजें सांगत आसाय तर कितेंच म्हाका उणें ना तुवें म्हाका वेंगलाय तर कितेंच म्हाका उणें ना तुवें म्हाका स्विकार केलाय तर कितेंच म्हाका उणें ना वय जेजू आज सर्वस्व परस चड संवसारा परस चड संवसारांत आसलेल्या हेरा भावा भयणी परस चड संवसारांत आसलेल्या ग्रेस्तकाराय परस चड जन्मय परस चड पदवी अधिकारा परस चड जेजू म्हाका तुजी गरज आसा तूं म्हाका जाय तूं म्हाका पाव जेजू तूं म्हजे सांगता राव जेजू तुका हांव स्वागत करता म्हजे थंय येवन बिडार कर हांव तुका समर्पण दिता हे जेजू म्हजे थंय राव जेजू म्हजे थंय चलय म्हाका तुज्या मोगान चलय म्हाका तुज्या उजवाडान चलय म्हाका तुज्या जिवितान हे जेजू म्हजे थंय येवन बिडार कर जेजू म्हणून हांव तुका स्वागत करता जेजू तुकाच जेजूक ह्या वेळार समर्पण कर संगी आसना जेजू मोजे थंय राव जेजू मोजे थंय तूं संगी आसना म्हाका जाय म्हाका जेजू तूं जाय म्हाका जेजू जाय म्हाका जेजू मोज्या तुक दोरात समर्पणाचे मागणे ह्या वेळार तुकाच जेजूक समर्पण कर तुकाच जेजूक भेटय जशे एलियान त्या विधवीच्या पुता सर्वेस्पराक भेटयलो कशें जेजून नाईन गांवांतल्या विधवीच्या पुता सर्वेस्पराक भेटयलो सर्वेस्परान ताका जीव दिवन त्या पुता मुखांत रावयांक जिवीत दिलें आतां तुकाच तूं जेजूक भेटय तुजी पिडा आई जेजूक भेटय तुजी खंत बेजार आई जेजूक भेटय तुज्या कुटुंबांत आशिल्ल्यो दोशी जेजूक भेटय तुज्या कुटुंबांतले तुजे कश्ट खंत बेजाराय पिडा शिडा चिंतना सलवणी एकसुरपण कितें झगडें आसा या राग हगे मोसोर द्वेश आसा परीकपणाची भोगनां आसात या कितें वायट आसा या सैतानान खंयच्या रितीन तुज्या कुटुंबांतल्या सांद्याक गुलामपणान दवरलां ते सक्कड ह्या वेळार जेजूक भेटय तुजें तें आसलें बेबिरांत आकांत सक्कड जेजूक दी मनशां कडेन वचनाका मनशांक सांगूंक वचनाका जेजूक भेटय आनी जेजूक सांग आनी पळय पावलाक आपल्या सर्गींच्या जन्मायन बरलेलो तो एलियाक आपल्या सर्गींच्या सक्तेन बरलेलो तो
ताणें वीस दिल्या सेवाकांक आपल्या आत्म्यान भरलेलो तो तुकाय आपल्या आत्म्याद्वारे सर्गींच्या सक्तीद्वारे आणि सर्गींच्या स्वताच्या जन्माद्वारे पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन स्वता वरवीं तुका तो सुटका दितलो सुटका जेजूतय सुटका पिडेतावनो सुटका कश्टातावनो सुटका बेंबिरांतेंत सुटका खावजेनीतावनो सुटका आकांतातावनो सुटका तुज्या दुस्मानातावनो सुटका तुज्या रिणांतले सुटका तुज्या खंती बेजारांतले सुटका तुज्या उणेपणांतले अस्कतकायांतले सुटका तुज्या पातकांतले ह्या वेळा जेजू दिवंक खुशी व्हरता तुकाच जेजूक तूं भेटयताय तर जेजू मुखार कलतेपणी दीनपणी बळेपणी तूं दिंबयेर आसाय तुकाच ताका भेटय जेजूक भेटय आनी तुकाच तूं दिमी घालून ताका भेटयता आसतना कितें तुजी गरज आसा ती जेजूक समर्पीत कर आज भेटयता जेजू आज भेटयता सांगता कविया आज भेटयता जेजू आज भेटयता जेजू आज भेटयता आमची सर्व चिंतना बोगना सम्याच्या पांया तळा दवरलं सम्याचे आशीर्वाद घेवच्याक आमकां आमी तयारी करता आसतना मोगाळ भाव भयणो पवित्र आत्म्याच्या परबेक पेंतेकोस्ताच्या परबेक आमी तयारी केली आसा पवित्र आत्मो तुमकां मेळ्ळेल्या वेळार धैर्य सकत बोळ मेळटलें म्हणलें आनी आज पवित्र आत्म्याक घेवनूच वेतांव म्हळ्यार खऱ्या निशेवान तुमी हांगासर हो वेळ 4 घंटे तुम्ही करसिले आणि आज पवित्र आत्मा खंडित जावन तुमचेर वस्ती करता पवित्र आत्मा तुमचे सांगता आसा पवित्र आत्म्याची सकत तुमचे थंय वाळाशी केल्या आणि त्याच पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन भरलेली तुम्ही दुस्माना उजीर वायट आतावन देवस्थानाच्या पासात हांव सुटका जोडूंक आणि सैत व्हरून तुमकां आदार मेळटा आणि हो आदार जोडी तर सोम्याचें बेसांव गरजेचें सोम्याचें बेसांव घेवच्याक आमकां सोम्या आयची करुया येद्या व्हडा सक्रामेंता गीत गायन करुया जेजू ख्रिस्त सेवेची सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडवेचो फळ सदांच आमचे दे आमी बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिश्रण मान करून आमकां देयन फावो कर जो जियेताय रास करताय सासनाच्या सासना
Carga tuka sumia Jesu. Hoglap tuka sumia Jesu. तुका सुम्या जेसू Mahima tuka sumia Jesu. महिमा तुका सुम्या जेसू Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Hallelujah. हालेलुया आम्ही मागणी करताना आराधन करताना कोणे आपडले कोणे आमकां आपडले जेसू जेजून आपडले प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जेन्ना हांव गायतर कोणे हात लायलो जेन्ना हांव गायतर कोणे हात लायलो जेन्ना हांव गायतर कोणे हात लायलो तो हात जाऊन आसा जेजूचो महिमा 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 कोणे हात लायलो महिमा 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 कोणे हात लायलो महिमा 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 कोणे हात लायलो तो हात जाऊन आसा जेजूचो जेन्ना पिडेन आसतना कोणे हात लायलो जेन्ना पिडेन आसतना कोणे हात लायलो जेन्ना पिडेन आसतना कोणे हात लायलो तो हात जाऊन आसा जेजूचो महिमा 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 कोणे हात लायलो महिमा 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 कोणे हात लायलो महिमा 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 कोणे हात लायलो तो हात जाऊन आसा जेजूचो मोगाळ पुत्राचो वेळ अंकवार मोरी आशीर्वाद देव आमकां व्हडा संख्यान हांगासर येवन ह्या मागण्यान भाग घेतिल्ल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें कर म्हणटा तशेंच बाप संतोष मेनेजस आनी ब्रदर रॉनी ह्या पुरबायेन मागणे गितां आनी सोबयलां तांकां देव बरें करूं म्हणटा देवाचे दराळ विस्तार बेसवा पवित्र आत्म्याची सकत आनी की जायत्या लोकांक पवित्र आत्म्याचें देणें मेळच्या मागच्याक देव तांकां दयो करूं म्हणून आमी मागया तालयो पेटोवन तांचो आमी उपकार बावडया तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं गुड नायट गॉड ब्लेस यू